मोगाच्यानो ये घडी बरोबर बसा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, पयल्यान पयलें रेते रेखा इल्ल्या तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता. देव बरो दीस दिवं दी म्हूण हांव मागतां. दुसऱ्यान तुमकां रेते रेखा इल्ल्या समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. सुमार काम तुमकां आशिल्लें जावंक पुरो. सक्कडे काम तुमी बोगलेक दोन कुशीक दवरनो. हो इल्लोसो वेळ देवाचें उतर आयकोंक, जेजूचें आराधन करूंक, मिसाचें बलिदान भेटोवंक, अशें आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमचे समस्या फूड करूंक आमकां भितरल्यान सकत मागोवंक तुमी हांगासर आयल्यात. तुमकां हांव स्वागत म्हणटा. आनी मोगाच्यानो, बावडतान केल्लें मागणें जेजू केद्दाळाय इन्कार करिना. बावडतान ताचे लागीं आयिल्ल्यांक ताणें केद्दाळाय सांगलें, वसा तुमच्या बावडतान तुमकां बरें केलें. बावडतान तुमी हांगासर आयल्यात. ह्या पूर्ण शेतान तुमकां शांती मेळटली, समाधान मेळटलें. तुमी मागिल्लें मेळटलें म्हणल्यार बावडतान हांगासर तुमी आयल्यात. आनी जेजूची उतरां इंत जावन आसात. वस तुज्या बावडतान तुका बरें केलें. तुमकां हो वेळ जेजूक तुमी दिल्ल्या खातीर तुमकां तो शांती दिवं दी, समाधान दिवं दी. तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सर सद्यांक बरी भलायकी दिवं दी. मोगाच्यानो, देव कोणाचोय रीणकारी जायना. तुमकां हांव स्वागत म्हणटा. तशें ती रेतीर सोलोन व्हरूंक आमच्या मदें आसात आमचे मोगाचे मनादीक बाप बोनिफास पिंटो, सेमिनारीचे प्राध्यापक, पयसतान कोडयाळतावन हांगासर ते आयल्यात. आनी हांगासर ते येतात. तांचो अनुभव, देवाचो अनुभव, देवाचें उतर मोडून आमकां ते सांगतात. पयसतावन ते आयल्यात. तांकांय तुमच्या समेस्तांच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Arkan Bapa. Aradan Bapa. Arkan Jesu Krista. Arkan Jesu Krista. Arkan Povitratmya. Arkan Povitratmya. भाव भयणीनो, म्हजे पार्टीन तुमकां स्वागत म्हणटा. येद्या व्हडा संख्येन आमी हांगा आसात. हांगातान पाटी येता आसतना आमकां दादोसकाय बोगोजे, दादोसकाय बोगोजे काळजांत, दादोसकाय बोगोजे मोणांत. आनी हें सगळें जाता बरें करना, मागणें करतना. मागणें खंयी करयेत, तुमच्या घराय करयेत, तुमच्या आंगणांतय करयेत, तोटांतय करयेत. पूण मागणें करूंक हें बरें कितें जायचें? वातावरण जायचें. हांगासर येतानांत, ह्या कांपाउंडा भितर रिक्तानांत आमकां मागणें करया करया म्हण बगता. कितलोसो लोक, यात्रीक लोक खंय खंय तावन येता. हांगातान येताना कितेंय दादोसक्यान फाटीं येता. आमी आयल्या त्याच खातीर हांव फकत ते ताळो मात्र मागणें करचें तुमी. तुमचें काळीज, तुमचें मन हांगासर दवरून मागणें करतना मागणें करून आमकां अर्था बरी जाता. मागणें करूंक आमकां आनी एक व्यक्ती गरजेची, आनी ती व्यक्ती जावन आसा पवित्र आत्मो. पळय भाव भयणीनो, दगीचे दीस आमकां कठीण दगीन ताण लागतना एक ग्लास थंड उदक दिलें जाल्यार कितें जाता? अमृता पियेल्ल्या बरें जाता. तेंत दगीन घाम येताना फॅनाच्या लागीं बसतना कितें जाता? मस्त थंड भोगता, दादोसकाय जाता. ते अनुभव पळयाक. हे काळोखाच्या कुडाक रिगतना, काड्या पेट्याच्या काडयेतान इल्लो उजो काडटाना सगळो काळोख पयस वेता. तें थंड उदक जावं पुरो, तें थंड वारें जावं पुरो, तो इल्लो उजवाड जावं पुरो, दुसरो कोणीय न्ही, पवित्र आत्मो. जें कितें थंड उदक आमकां अनुभव दिता, जें कितें बरें वारें आमकां अनुभव दिता, जें कितें इल्लो उजवाड अनुभव दिता, तो दुसरो कोणीय न्ही, पवित्र आत्मो. मुखलीं सोडून 2-3 वरां येत्त पवित्र आत्म्याच्या सांगतपणान आमी करसुया. आमचें तन मन धन सगळें हांगात दवरया. सर आमचे खंत दूख बेजाराय पिडा आडली सगळी सुम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. आनी मुखलीं 3 वरां बरें करून मागोंक
देवाचो आदार पवित्र आत्म्या सकत आमी मागया आनी पवित्र आत्म्याक आमचे भितर तो आसा ताका तो आमचे भितर आसा म्हणलें समजून आमकां मेळच्या खातीर स्वागात पवित्र आत्म्या म्हणून मागोवंक आमकां शिकय म्हणून ताका आमच्या मदें आमी आपोवया. सक्कण आमी उबी रावया. दोनी आमचे हात बरे करून विस्तारून धरया. आमकां आमचो भाव आनी भयण मागणें करूंक कंतार गांवक कुमो करतलीं. सगळें आमचें मन तन मन सगळें ह्या आल्तारीचेर ह्या जेजूचेर आमी दवरनो मुकलें सगळें आमच्या मागण्याची विधी सुम्याच्या हातान दिवया आनी स्वागात पवित्र आत्म्या तुका आमचे मदें तूं आमचे सगळें राव आनी आमकां मागणें करूंक शिकय म्हणून आमी गायन करया. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मदें तुजी सक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोबीत. सक्कळां स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मदें तुका आमचे मदें तुजे सक्तेन आमकां बर तुजी सक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे मदें राव तूं आमचे सोबीत. सक्कळां परत्यान स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मदें तुका आमचे मदें तुजे सक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोबीत. स्वागत पवित्र आत्म्या आमचे मदें ये तुजी विधींचे उदार गावया. तुजी विधींचे उदार सासणावळची सर सासणावळची सर बुजवणदार आनी बूद दिनार बुजवणदार आनी बूद दिनार सगळे तूं सगळं बुजवणदार आनी बूद दिनार बुजवणदार आनी बूद दिनार सगळे तूं सगळं. स्वागत पवित्र आत्म्या स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मदें दोन्ही हात वटल्यान उक्तां धरया. उबा रात तुमचे सक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोबीत. सक्कळां सांगाता. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मदें तुजे सक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोबीत. तुमची जाप स्वागत पवित्र आत्म्या म्हणया. स्वागत पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या स्वागत पवित्र आत्म्या आमचे भितर येवच्याक स्वागत पवित्र आमकां मागणें करूंक शिकोवच्याक स्वागत पवित्र हांगासर हो वेळ फळादीकपणी करसूंच्याक स्वागत पवित्र आमकां समजणी दिवच्याक स्वागत पवित्र आमचे सांगाता रावच्याक स्वागत पवित्र सर आमच्यो राटावळी एक घडी पयस दवरच्याक स्वागत पवित्र आमकां बरें करून ध्यानी म्हणी मागणें करच्याक स्वागत पवित्र आमकां तुज्या सक्तेन भरच्याक स्वागत पवित्र आमकां तुज्या आशिर्वादांनी भरच्याक स्वागत पवित्र आमकां तुज्या देण्यानी सोबोवच्याक स्वागत पवित्र आमचे तुवें मागोवंक आमकां शिकोवच्याक स्वागत पवित्र आत्म्या कवी आमी दुसऱ्यांच्या रान त्यात पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आपोवण स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमच्या काळजान तुका आमच्या काळजान नितळ कर तूं आमकां नितळ कर तूं आमकां बापाक बगूंक सासनाक बापाक बगूंक सासनाक. स्वागत पवित्र आत्म्या स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमच्या काळजान तुका आमच्या काळजान नितळ कर तूं आमकां नितळ कर तूं आमकां
देवदार तुझे विनम्र उदार संस्थावाची सुंदर आणि बुद्धिमान सगळे तुझल स्वागत पवित्र आत्म्या स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोरे तुझी शक्ती राव तू आमचे सोवे भाव मिरणो पवित्र आत्मा येता मात्र न्ही आमकां ताच्या 7 देणी आनी भरता आमी जाणा पवित्र आत्म्या 7 देणी 7 गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरीट इसाया प्रवादी ताच्या पुस्तकांत अध्याय 11 वाक्य 2 आनी 3 आमकां अशें म्हणटा सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जाणवायेचो आत्मो आनी समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आत्मो पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आत्मो सर्वेस्पराच्या भिरांतचो आत्मो जाणवाई समजणी भिरांत देवाचो आदार हे सगळें आमकां मेळटा पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं तर आमी मागया आमकां जाणवाई दी आमकां समजणी दी आमकां बरेंपण दी आमकां तुजी भिरांत दी आमकां तुज्या मोगान भर म्हणून त्यात पवित्र आत्म्याक आमचे भितर येवच्याक आमी मागया तुमची जाप स्वागत पवित्र आत्म्या आमचे भितर म्हणया स्वागत पवित्र आत्म्या आमचे भितर तुज्या 7 देण्यानी आमकां भरच्याक स्वागत पवित्र आत्म्या आमचे भितर तुज्या जाणवायेन आमकां भरच्याक स्वागत पवित्र आत्म्या आमचे भितर तुज्या समजण आमकां भरच्याक स्वागत पवित्र आत्म्या तुज्या बुद्धीन आमकां भरच्याक स्वागत पवित्र आत्म्या तुज्या शाणेपणान आमकां भरच्याक स्वागत पवित्र आत्म्या देवाच्या भिरांतेन आमकां भरच्याक स्वागत पवित्र आत्म्या आमकां चड तुज्या देण्यानी भरच्याक स्वागत पवित्र आत्म्या आमचे आमचे भितर संगत तुवें रावच्याक स्वागत पवित्र आत्म्या परत्यान आमी गावया आमचो स्वागत पवित्र आत्म्या स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोरे तुझे सत्य आमकां राव तू आमचे सोवे परत्यान स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोरे तुझ्या सत्य आमकां राव तू आमचे सोवे म्हणा देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या ये देवाच्या पवित्र आत्म्या बापा ताण उपजोवच्या पवित्र आत्म्या बापा थावन उपजोवच्या भुता ताण उपजोवच्या पवित्र आत्म्या आमचे भितर ये आमच्या काळजांत राव आमच्या जिवितांत राव आमकां तुज्या सक्तेन भर देवाच्या पवित्र आत्म्या तुझे विने आमी कितेंच करूंक सकना मागणे करूंक ध्यान करूंक गितां गावंक तुजी स्तुती करूंक आराधन चलोवंक ये पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजे भितर ये म्हाका तुज्या सक्तेन भर म्हाका तुज्या बळान भर मोकलो तोड वेळ हांवें मागणे करण ध्यान करण तुजे सांगाता वेळ करसूंच्याक म्हाका बळ दी म्हाका घटाय दी म्हाका आदार दी म्हाका प्रेरण दी म्हाका सकत दी म्हाका उजवाड दी हालेलुया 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 बाबा मिरणो पवित्र आत्म्याची 7 देणी आमचे भितर आसात वय तो पवित्र आत्मा आमचे भितर येवन त्या 7 देणांनी भरता आनी आमची जिणी 12 फळांनी सोबयता 12 फळां 12 फ्रुट्स ऑफ द होली स्पिरीट सांग पावलो गालातकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 5 वाक्य 20 आनी 2 ताण 20 आनी 3 अशें म्हणटा पवित्र आत्म्याची फळां ही खंयचें पयलें मोग
दुसरो संतोष, तिसरें समाधान, चौथें सोंसणीकाय, पांचवें दयाळाय, सवें बरेंपण, सातवें विश्वासीपण, आठवें बोळेपण, णवें स्वदमान आनी हेर फळां. ही सगळीं आमचे भितर जाय. हरी एक कडेन आमच्या लागीं दिसतालें आमी कितें म्हणटा, म्हाका मोग जाय, हांवें मोग करीजे आनी हेरांनी म्हजो मोग करचे. म्हाका संतोष जाय, म्हाका संतोष जाय आनी हेरांक हांवें संतोष भरीत करीचे. म्हाका समाधान जाय, म्हाका बरेंपण जाय, म्हाका सोंसणीकाय जाय, म्हाका दयाळाय जाय. हांवें सगळ्यांनी म्हणचें ताणी करीचे, ताणी दयाळाय दाखयचे ना. आज आमी म्हणोजे हांवें सोंसणीक जायचे, हांवें दयाळायेची जायचे, हांवें मोगाची व्यक्ती जायचे, हांवें शांतीची व्यक्ती जायचे, हांवें समाधानाची व्यक्ती जायचे. आमच्या घरा समाधान आसाय, जेवंक आसा. आजकाल कोणा दिसताल्यार जेवंक आसा. आतां कोणाच्या बोल्सा हात घाल्यार उणें म्हळ्यार 500 रुपया भायर येतात. उणें म्हळ्यार आमी ल्हान आसतना, तुमी ल्हान आसतना बोल्सा घाल्यार 10 पयशे भायर येताले, 5 पयशे भायर येताले. आतां भुरग्यांच्या बोल्सा हात घाल्यार 500चो नोट भायर येता. पयशांत जेवंक आसा, घर आसा, समाधान आसा हे ना. एका मागीर तोंड पळयता ते घोव आनी बायल पळयल्यार बरें बरें, पळयना जाल्यार बरें न्ही, पाड. घरांत उलयता ते सोंसणीकाय आसाय, दयाळाय आसाय, बरेंपण आसाय, ते आंगडी मेळना, सुपर मार्केटांत मेळना, ऑनलायनीर मेळनात. ऑनलायनीर आतां पुरो जेवण येता जाल्यार हाती येता तोंडाक दिवंक, पूण समाधान येना. समाधान कोणें दिजे? पवित्र आत्म्यान. दोनी आमच्या दोळ्या हात बरें उबारून धरया, जाता तितलें वयर उबारून धरया. कितलें वयर जाता तितलें आमची भाव आनी भयण आमकां गावंक मोग करता. परतून स्वागत पवित्र आत्म्या. सगळें तिनी चरण आमी कंटिन्युअस गावया. फर्स्ट चरण कोरस, दुसरें चरण आमचे भाव भयण दोळे धांपूण पवित्र आत्म्याची 7 देणी आनी 12 फळां बोर्न आमचे ते देवण येजे. फाटीं येताना आमी दयाळायेची मनशां, मोगाची मनशां, संतोशाची मनशां, भोगसण्याची मनशां, सोंसणीकायाची मनशां, जानवयाची मनशां, समजण्याची मनशां, देवाच्या बिरांदेची मनशां जावन आसाचे. तुमी आमचे दाळ हात विस्तारून व्हडल्यान दोळे धांपूण आमच्या भावा भयणी सांगात आमी गावया. स्वागत पवित्र तुका आमचे मीत, तुझे सत्तेन आमकां भोग, राव तूं आमचे सोय. परत्यान तगडा स्वागत पवित्र तुका आमचे मोदे, तुझे सत्तेन आमकां भोग, राव तूं आमचे सोय. तुझी विद्येचें उदक, तुझी विद्येचें उदक, सासना वाळची जर उजोन आनी भूत देणार, सगळे तुझं. तुझी विद्येचें उदक, तुझी विद्येचें उदक, सासना वाळची जर सस्तावाची उजोन आनी भूत देणार, बुजवणार आणि भूत देणार, सगळे तुझं. स्वागत पवित्र आत्म्या, स्वागत पवित्र आत्म्या. तुका आमचे मोदे, तुका आमचे मोदे, तुझे सत्तेन आमकां बर, तुझे सत्तेन आमकां भोग, राव तूं आमचे सोय. दुसरें चरण तुका आमच्या काळजान, स्वागत पवित्र आमच्या काळजान सोंपे पवित्र आत्म्या. तुका आमच्या काळजान नितळ कर तूं आमकां. बापा बघूं साचना, बापा बोलूं साचना. परत्यान स्वागत पवित्र आत्म्या, तुका आमच्या काळजान
हालेलुया Alleluia, Alleluia, बरे आता लया Alleluia, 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 परत्यान Alleluia, Alleluia, व्हडल्यान Alleluia, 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 परत्यान Alleluia, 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 सर आमची विडा गुण जावच्या सर आमच्या कच पयसेच्या पवित्र पडच्या जखना म्हटल्यान करया हालेलुया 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 व्हडल्यान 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 पवित्र आत्म्याक आपोवया आमी आमच्या मध्ये पवित्र आत्म्या सक्तीन आमकां मोर्च्या खातीर आमी मागया हालेलुया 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 देवा बापा देवा पुता देवा पवित्र आत्म्या त्रिएका देवा तुझ्या सक्तीन आमकां भर तुझ्या बोलान आमकां भर तुझ्या आदारान आमकां भर हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हणजे देवणी सर दुसपणाच्या सक्तेतान सर कश्टांतान सर निराशपणांतान सर वायट सवयांतान सर मेळेपणांतान म्हाका बर ना सोसणे काय येतान घरांच्या असमाधानांतान अशांततान म्हाका पयस कर पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या तुझ्या सक्तेन आमकां बर तुझ्या बोलान आमकां बर हालेलुया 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 व्हडल्यान हालेलुया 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 परत्यान हालेलुया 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 अर्गा बापा अर्गा बापा अर्गा बापा अर्गा बापा अर्गा बापा अर्गा पुता अर्गा पुता अर्गा पुता अर्गा पुता अर्गा पुता अर्गात्म्या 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 त्रिएका देवा देवा बापा देवा पुता देवा पवित्र आत्म्या एक कुटुंबा तुम्ही बाप पूत आणि पवित्र आत्मो एक कुटुंब जावन जियेतात तुमचे मध्ये आसा समाधान तुमचे मध्ये आसा संतोष तुमचे मध्ये आसा सोसणीकाय तुमचे मध्ये आसा दयाळाय तुमचे मध्ये आसा मोग आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत घोव बायले मध्ये भुरग्यां आवय बापाय मध्ये समाधान येवन दी संतोष येवन दी आज हांगातान हांव पाटींगारा येताना हांवें समाधान व्हरून घरा ओंपूंक म्हाका शिकय संतोष व्हरून म्हज्या कुटुंबांत ओंपूंक म्हाका शिकय शांती व्हरून म्हज्या कुटुंबांत ओंपूंक म्हाका शिकय दयाळाय व्हरून म्हज्या कुटुंबांत ओंपूंक म्हाका शिकय बोगसाणें व्हरून म्हज्या कुटुंबांत वचूंक म्हाका शिकय अशें म्हजें कुटुंब
त्रिएका देवा तुज्या कुटुंबा बरी बागेवन जावं दी ही कृपा आमी मागता तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाक बॉल दिता तुमच्या जिबेक बॉल दिता तुमच्या मोती उजवाड दिता दादोसकाय भोगता परत्यान हांव विनंती करता सगळें तुमचें मोण हांगा दवरा घरा व्हर नाकात सगळ्यो राटावळी देवाच्या हातांत सोडा तुमचे रीण तुमचे कश्ट तुमची पिडा तुमचे समस्या सगळे देव जाणा ह्या थोड्या वेळात सगळें ह्या जिवान जेजूच्या हातांत दिया ताची सकत आमी भोगया ताचो सांगात आमी भोगया किर्तन 140:7 कितें आमकां म्हणटा पळयात किर्तन 140:7 आमकां अशें म्हणटा किर्तन 147 वाक्य 5 आमचो सोमी वर्तो आनी सर्व पोदवेदार ताच्यार जाणवायेक मीत मेर ना तो दुबळ्यांक सांबाळता पूण नश्ट्यांक धरणीक शेवटिता देखून त्या देवाक एक अर्गां गीत गाया विण्याचेर आमच्या देवाक गायन करा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the आमचो देव वर्तो देव परतेकलो बापूय म्हणटा म्हाका ताचो दावेंत आहलो पूत विचारता खंय डॅडी आमचो जेजू व्हडलो गी तांचो देव व्हडलो तांचो म्हळ्यार अक्रिस्तांवाचो भुरगो तुमचे लागीं विचारलें जाल्यार तुमच्या पुतान कितें म्हणटा आहल्यात ताच्या पुतान विचारलें खंय डॅडी आमचो जेजू व्हडलो गी तांचो देव व्हडलो ह्या बापायन तो म्हणटा अशें म्हणलें खंय जिजस इज द ग्रेटेस्ट कशें पुता जेजू व्हडलो हो आमचो भावार्थ जेजूच्या की वर्तो व्हडलो दुसरो कोणी ना देखून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांब पावल आमकां कितें म्हणटा पळया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 11 वाक्य 30 आनी 3 हा कितली अगाध देवाची संपत्त कितली निगूढ ताची जाणवाय आनी समजणी कोण आठापी ताची फैसलां कोण परकी ताच्यो वाटो सर्वेस्पराची चिंतना कोण तो जाणा जाल्लो कोण तो ताका आलोचन दिवंक सोदतलो कोण तो ताका पयलें दिलां तें ताका पयलें दिलां आनी उपरांत प्रतिफळ म्हण ताचे लागचें घेतलां सर्वेसर वस्तू ताचे तान आरंभ जातात ताचे मरेपात आनी ताचे खातीर शेवटी जोडटात ताका जावं महिमा सदां सर्वदां तर आमचो देव वर्तो देव पोरनोचो लोक घरा सगळो संवसार ताणें रचलो इस्रायल परजेक आराण्या तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजय नासतना सुक्या दर्या वयल्यान सोलूंक ताणें कुमक केलो महान देव तित्त परजा आरण्यांत आसतना सर्गार्थावन मान्ना म्हणलें खाणू ओतलोलो देव तांकां ताण लागतना त्या मरुभुमींत कडपांत ताण उदक झरीचें उदक वळशें केल्लो देव मांस खावंक आशा जाताना सुकणीं धाडन तांकां दादोशी केल्लो देव वर्तो आमचो देव ताका वाखाणुया ताची स्तुती करया ताका महिमा दिवया आमी सर्वांक गावया गीत वर्तो आमचो देव ताका आमी वाखाणुया आमचो देव बाप ताचो पूत जेजू क्रिस्त पवित्रत्व वर्तो महान ताची कृत्यां थोडो वेळ आमी वर्सून गावया ताका महिमा गावया ताची स्तुती करून वर्तो आमचो देव म्हणलें गीत आमी गावया पानसंको 19 ताळयो भेटया कोणाच्या हातांत बूक ना बूक नासलेल्यान ताळयो भेटी येता बूक आसले आनी बरें करून गावचें आमच्या देवाची स्तुती करया वर्तो आमचो देव ताका वाखाणुया वर्तो आमचो
ताची स्तुती करूया और तो आमचो देव ताका अर्गां दिवया सांगा आता और तो आमचो देव ताका दिवया और तो आमचो देव ताका महिमा दिवया और तो आमचो देव ताची स्तुती करया ताची स्तुती करूया और तो आमचो देव ताका अर्गां दिवया आणि आमकां रचला ताणें सर्ग रचला सगळो संवसार रचला इजराय परते रचले तावन आमकां हर एकल्या ह्या घडये पर्यंत रचून आसा पोसून आसा जतन करून आसा तर त्या आमच्या देवाची स्तुती करया आनी अर्गां दिवन गावया रचणार तो सर्गा संवसाराचो बापूय तो आम्हा सर्वांचो मोग करता सगळे सृश्टीचो घेताय तो आमकां गोपान रचणार तो सर्ग संसाराचो बापूय तूं आम्हा सर्वांचो तकडा रचणार तो सर्ग संसाराचो बापूय तूं आम्हा सर्वांचो मोग करता सगळे रचनेचो घेताय तूं आमकां गोपान मोग करता मोग करता सगळे रचनेचो घेताय तूं आमकां गोपान वरतो देव आमचो तो आमचो देव एका दुबारया ताका वाकणुया तो आमचो देव ताचा महिमा दिवया वरतो आमचो देव तो आमचो देव ताची स्तुती करया तो आमचो देव ताका अर्गां दिवया आमचो देव वरतो नो असो लोक करा जेजू मरीपा ताणें केल्लीं असरियां कितलीं कोणा सोलोवंक जायना थोंडे सोलोवंक लागली कोणा पळोवंक कळ दितनातलें कुरडे ताका दिश्ट दिली कोणा उलोवंक जायनातलें मोणें ताणें उलयशें केलें कोणाक पिडा आसली विविध नमनेची सर नमनेची पिडा ताका ताणें पडलें वा ताका पडलें सगळीं बोरीं जालीं वरतो देव 2 मासल्यांनी आनी 5 उंड्यांनी 5,000 लोकांक दादोशी केल्लो देव मेल्ल्यांक जिवंत केल्लो देव वारें वादळ थंड केल्लो देव उदका वयल्यान देंवण चलोवन आयिल्लो देव उदक आसलें वायन केल्लो देव निमाणें कुर्सार मरण पुन्हा जिवंत जाल्लो देव वरतो आमचो देव हो आमचो भावार्थ हो भावार्थ परगट आमी लजेवचे नाका वरत्यान आमी गावया वरतो आमचो देव म्हूण कितलो मोग तुवें म्हजो केलोय तुज्या पुताक संवसारान धाडलोय म्हजे पासो तो कुर्सार मेलो आतकांतलो म्हाका नितळ केलो आमी गावया कितलो म्हजो तुवें मोग केलो तुज्या पुताक संवसारान धाडलो तकडा कितलो म्हजो तुवें मोग केलो तुज्या पुता संवसारान धाडलो कितलो म्हजो तुवें मोग केलो तुज्या पुताक संवसारान धाडलो तकडा कितलो म्हजो तुवें मोग केलो तुज्या पुता संवसारान धाडलो म्हजे पासो तो कुर्सा मेलो म्हाका पत्कान दोनी तळ केलो म्हजे पासो तो कुर्सार मेलो म्हाका पत्कान दोनी तळ केलो तो आमचो देव ताका वाकणुया
परत्यान तो आमचो देव ताची स्तुती करया तो आमचो देव ताका ऐकानी अख्ख्या दुत्रांनी स्तुती करया हालेलुया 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 अरका बापा अरका बापा अरका बापा अरका जेजू ख्रिस्ता अरका जेजू ख्रिस्ता आराधना जेजू ख्रिस्ता महिमा पवित्रत्म्या महिमा तुका पवित्रत्म्या हालेलुया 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 त्रिएक देवा देवा बापा देवा पुता देवा पवित्रत्म्या आम्ही तुझी स्तुती करता आम्ही तुका महिमा गायता आम्ही तुका अर्घां दिसा आयचो दीस तुवें आमकां वखद आमकां तुवें हांगासर आपोवन हाडलाय तुज्या सत्तेन आमकां भरलाय आमी तुका मोग करून तुका केलाय हालेलुया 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 त्रिएका देवा तुका जावं आराधना तुका जावं वगळा तुका जावं स्तुती तुका जावं महिमा हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड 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 हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड येशुवे स्तोत्र स्तोत्र येशुवे आराधने येशुवे महिमे येशुवे वंदने येशुवे आराधने जीसस जीसस I love you I love you I bless you I adore you I glorify you Jesus सोमिया जेजू सोमिया जेजू म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया हांव तुका अर्घां दिता हांव तुका होगलाप दिता हांव तुका महिमा गायता हांव तुजी स्तुती करता हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हो म्हणून सांग पावलो तिमोथी बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आमकां अशें सांगता तिमोथी बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 1 वाक्य 12 अशें म्हणटा हें काम करूं म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचतां ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवक नेमलेल्याक हांव ताका अर्घां दितां पळया देवाक दिन वाचता आनी हांव ताका अर्घां दितां काल म्हाका एक तरणाटो भेटलो तो म्हणलो तो म्हणटा ताचो अनुभव ताणें केदाळय टू व्हिलरार वेचें ना खंय वा केदाळय आनी खंयच्या कारार वेचेंय ना खंय ताणें एकत वेचें बसार ना जाल्यार ऑटो रिक्षार ताचो अनुभव आनी एक दीस खंयच्या फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार ताका कोणें म्हळें खंय राती हांव तुका तुज्या घरा पायतां म्हूण कोण एकलो वळखना तो तरणाटो ताच्या कारार बसयलें वेलें रातींचे 11 वरां वचोन कारे कडेन आपटलें एक्सिडेंट जालें हो तरणाटो म्हणटा त्या काराचे ग्लास सगळे पिठो पिठो जावन ताच्या दोळ्यांनी भरले कितले कुडके आले म्हणालो तो रगत येवंक सुरू जालें एक्सिडेंट जाल्ल्या गाडयेंत आसलें ताणें लो लेफ्ट हँडांत काराचें दार उक्तें करच्या पयलें एक्सिडेंट जाल्ल्या तक्षण ताणें सतमणटां मागणें म्हळें खंय उपरांत आमच्या बापा मागणें म्हणून कारार तावन लेफ्ट हँडांत हात काडन पांयांत हातांत दार काराचें बागील काडन अशें पांय अशें भायर दवरताना ताका तेंगी सांगलें की दवर नाका म्हणलो ताळो आयकलो आनी तो म्हणटा हांवें सतमणटां मागणें म्हणलें आनी आमच्या बापा मागणें म्हणटाना म्हाका हो संदेश मेळ्ळो हांवें जर तो पांय भायर दवरलो न्हय हांव सगळो न्हय वचून पडतलो हांवें सतमणटां मागणें म्हणल्या वरवीं देवानंत म्हाका राखलें प्रेज द लॉर्ड
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मस्त बडे आमी म्हणचे आसा घरांतल्यान भायर सरतना एक मागणें म्हणून भायर सरचे वय की वय. आमी कितले जाणां म्हणटा ओके हातूर घालचे नाका आमकां आतां विचारया. केदाळे घरांतल्यान भायर सरतना, केदाळे वाहनांत बसतना आमी कितें म्हणचें वाहनां बसतना पयलें पळोवचें मोबायलार काल आयलां गे म्हणून. तें मागीर बरें मागणें हें देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या ससायेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. राखून बडव्याचें मागणें तें. मागीर आमच्या बाप्पा नमाण मरी हें केदाळाय सुकेन राती न्हिदोंक येता नाय त्यात देवा अर्गां दिवन न्हिदचें. उठल्यार परतून करचें मागणें नाजाल्यार ना लास्ट मागणें तें वय की न्ही. देवून बाप साहेबान आमकां सांगलां न्हिदोंक येच्या पयलें करचें निमाणें काम खंयचें टी व्ही ऑफ करची न्ही आनी खंयचें मोबायल ऑफ करचें न्ही. न्हिदोंक वेच्या पयलें निमाणें कर न्ही मागणें करचें आनी न्हिदचें. उठल्यार मागीर करचें नाल्यार ना जालें लास्ट तें. उठल्या पर्यंत पयलें करचें मागणें खंयचें तेंत अर्गमा. उठलो न्ही जीव आसा न्ही न्हिदल्या उपरांत कितें घडलां आमकां कळीत ना वय न्ही. 10 वरां न्हिदल्यार आमी उठचें 5:30 वरार 6 वरार इतलीं वरां जुत्ता सावन परतून तेंत अर्गां मागणें करचें. तर भवानी भयणी देवाक अर्गां दिवचें कितलें बरें. हांगासर आज आयिल्लीं आमी घराक वचून अरे ये पुटी अर्गां करया. तुमच्या घराक कोण आसात हें सांगा तांकां. कितें तुमकां हांगा अणभव जालो कितें तुमकां हांगा मेळ्ळें इल्लें एक वाक्य जाल्यार न्ही एक संदेश जाल्यार तुमच्या घरात तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या नातरांक तुमच्या पुताक तुमच्या सुणेक तुमच्या दादल्याक तुमच्या बायलेक हें सांगा. म्हाका अणभव जालो वो तुका हांव दितां. आमी हरी पटी अशें करचें. तर उपकारी मनान दिनवाचे काळजान देवान केल्या सर उपकारांक आमी अर्गां दिवया आनी अर्गां दिवन गावया गीत अर्गां दितलो सोमिया हांव तुका अर्गां दितलो सगळ्या म्हज्या काळजान तुका दिनवासतलो तुजी हांव स्तुती करतलो. आमी सगळें गीत गावया. कोणा बूक आसा बुकान घेवचो कोणाकडेन बूक ना दोनूय हात बरे वापारचे ताळयो पेटोवन काळजां मनान तावन संतोशान सोम्या अर्गां दिवचें. ताणें आमचें तें केल्या सर बऱ्यापणाक अर्गां दिवन आमी गीत आमी गावया. सोमिया अर्गां दितलो सगळी मोची चिनी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी मोजी चिनी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो. तुमचो मोजोराय म्हाका साय म्हणटलो. तुमचो मोजोराय म्हाका साय म्हणटलो. आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे मोजी चिनी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी मोजी चिनी तुका समर्पितलो. तुज्या हातो धरून म्हजें मेट काडटलो. तुजें नांव सदांच म्हज्या वंटार घासतलो. तुजो मोग करतलो तुज्या बोळान चलतलो. आप्पा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजें मेट काडटलो. तुजें नांव सदांच म्हज्या वंटार घासतलो. तुज्या हातान धरून म्हजें मेट काडटलो. तुजें नांव सदांच म्हज्या वंटार घासतलो. तुजो मोग करतलो तुज्या बोळान चलतलो. तुजो मोग करतलो तुज्या बोळान चलतलो. आप्पा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो. आनी आप्पा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो. आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो
सगळी मोजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तंचो म्हजो राई म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळी मोजी जिणी तुका समर्पितलो खरी म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडटलो उपकार मेळटा तुका हांव अर्गां दितलो पदकांत हांव पडटाना जेजू म्हणून रडतलो पदकी जिणीक जाणून तुजो आदार मागतलो हर एक तुझ्या गरजां तुझ्या पांयां पडटलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो खरी म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडटलो उपकार मेळटा तुका हांव अर्गां दितलो पदकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पदकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडटलो पदकी जिणी सांडूंक तुजो आदार मागतलो पदकी जिणी सांडूंक तुजो आदार मागतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी मोजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी मोजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी मोजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी मोजी जिणी तुका समर्पितलो सर्व आमी बरावया देवाचें उतर आयकूंक आमी आयती जावया दोणी आमचे हात बरे करून उबारया आनी सगळां काळजांत तावन आमच्याच उतरांनी त्री एका देवाची स्तुती कर म्हणया हालेलुया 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 त्री एका देवा देवा बापा देवा पुता देवा पवित्र आत्म्या तुका जावं स्तुती तुका जावं आराधन तुका जावं हगला तुका जावं वंदन महिमा स्तुती आयजो दीस आमकां फावो कर सर आमकां पिडेंतले राखून मोतीक आमकां समाधान दिवन उजवाड दिवन संतोष दिवन या देव मंदिरा आपण हाडल्या खातीर हालेलुया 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 त्री एका देवा तुजी हांव स्तुती करता तुका महिमा दिता म्हजी सगळी पिडा तुवें गूण केल्ल्या खातीर म्हज्या मोती तुवें समाधान दिल्ल्या खातीर म्हाका संतोष आनी समाधान तृप्तेन तुवें भरल्या खातीर हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गां बापा आराधन बापा बगळा बापा अर्गां जेजू क्रिस्ता आराधन जेजू क्रिस्ता अर्गां पवित्र आत्म्या अर्गां पवित्र आत्म्या भावानो भयण्यानो आमी पास्का काळार आसा जेजू जिवान जाला जिवान जेजू आज आमकां संदेश दिता कितें संदेश आमी कोणीय एकलो युजलेस न्ही युजलेस म्हळ्यार काय फायद्याक पडनातलो खंयच्याक प्रयोजनातलो नातली न्ही तर आमकां देवान कितें विंचलां आमचें वर्थ आमचो महत्व कितें आयचें देवाचें उतर सांगता तें आमी आयकुया सर्वेस पॉल तुमचे सोवें आसूं जय सोवे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या जुवान बरयली सुवार्ता अध्याय 20 वाक्या 11 तावन 18 पर्यंत येणें मगदलाची मोरी फोंडा भायर रावन रडताली रडत तिणें बागवन फोंडा भितर तिळ्ण पळयतना धोवें न्हेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरल्या सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांया कडेन बसून आसलेले तिणें देखले ते तिका म्हणाले बाये तूं कित्याक रडताय तिणें जाप दिली कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक ताणें काण व्हेला
ताका तांणी खंय दवरला म्हणून हांव उणेना इतलें म्हणून ती पाटी घुंवताना जेजू थंय उबो आसलो तिका दिसलो. पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये तूं कित्याक रडताय, कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हूण लेखून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्यार जेजू तिका मोरये म्हणालो. ती ताचे थंय गोवन म्हणाली रब्बोनी, जुदेवांच्या भाशेन तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हण अर्थ. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धरून रावनाका. हांव येदोळो बापा जशी वचून सोडून वचोंक ना, पूण तूं तुज्या भावा जशी वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेतां म्हणून तांकां सांग. मागदलाच्या मोरयेन वचून आपलें सोम्याक देखलां आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. देवाचें उतर हिये वाकणी तुका क्रिस्त. बशें भावां भयणीनो, तो एकलो मनीस कुलीचें काम करता. एका धनियाच्या घरा सदांय कामाक येता. सकाळीं ताण सांज पर्यंत काम करता, मजुरी घेवन ताचे दिसपट तो ग्रास जोडटा. ताचें काम इतलेंत, पयशिल्ल्या एका तळ्यात हांव कोळश्यांनी उदक भरून हाडचें आनी धनियाच्या टांकींत भरचें. तुमी ल्हान आसतना कोळश्यांनी उदक हाडिल्लें उडास दवरा. आजकालच्या भुरग्यांक कोळसो म्हळ्यारय गोत्तो ना, कोळश्यांक उदक हाडचें म्हळ्यारय गोत्तो ना. तुमचे दिसांनी गिमशिल्ल्या दिसांनी कितें करतले तुमी? तुमी कितें करतले? हांव आमी करताले. हांव पयस जावन मार्च एप्रील 3 म्हयने आमकां एकच काम. कितें काम? उदक हाडचें न्हावंक, उदक हाडचें रांदूंक, उदक हाडचें गोरवांक वचूंक. कोळश्यांनींत. ओके. ह्या मामा काम आहलें पयसल्या एका तळ्यांतलें उदक हाडून धनियाच्या टांकीक भरचें. थोडा वतना मेके कोळसो उदक हाडचें खांदार दवरून, दादले मनशांनी, स्त्रियांनी हांडयेर दवरून. ओ इल्लो हुशार. आनी कितें एकच पडयतना एक पडयतना 2 कोळशे हाडल्यार बरें न्ही म्हणून सांगून ताणें बडगो बांदून, बडगो म्हळ्यार कळटा न्ही, खांदार एक वासो दवरून त्या वास्या दोनी कुशींनी कोळशे बांदून उदक भरून हाडचें आहलें. तें व्हांवून व्हरचें आहलें आनी टांकी घालचें आहलें. बेगीन जाता, मस्त उदक भरता न्ही. आमचे थोडे पैकी अशें करताले, एक कोळसो माथ्यार दवर आनी एक कोळसो हांडयेर दवर. तुमी बिजापूर तेन्ना गेल्यार स्त्रियो कोण कोळशे मडकेचे वयर मडक्यो दवरून व्हरतात. ओके. वो अशें बडगो दवरून 2 कोळशे बांदून उदक हाडटालो. पूण उदक भरतना कोळश्यांनी भरून उदक भरतालें. पूण थंय वतना मात्र एका कोळश्यांत फुल्ल आसतालें आनी एका कोळश्यांत अर्दें मात्र आसतालें. कित्याक? अर्दें उदक वाटेर कोळश्यांतलें पोंवतालें. पुडकोर कोळसो. कसलो कोळसो? पुडकोर कोळसो. एक कोळसो फुटला, एर येला. आनी ह्या कोळश्यान कितें जालें? रडचें आहलें. छे, हांव म्हज्या धणयाक लुकसाण करता म्हूण. तो भरतना उदक फुल्ल भरता, पूण हांगा पावतना हांव केदाळाय अर्दोत्तून हाळे तो पळय आनी एकलो तो फुल्ल, हांव मात्र केदाळाय अर्दो. केदाळे कोळश्यान रडचें आहलें. छे, हांव अर्दो निंगी, हांव अर्दो निंगी, भरतना फुल्ल पावतना अर्दो निंगी म्हणून. एक दीस कोळश्याची सोंसणी गायेचो बांद तुटलो. ताणें धनिया कडेन म्हळें त्या मामा कडेन, आळे मामा तुका हांव कितलें लुकसाण करता पळय. तूं म्हाका भरतना फुल्ल भरताय,
पळय ते टांकी घालतना हांव त्या आनी एका कोळश्या बरी न्ही हांव अर्दत्त न्ही हांव तुका लुकसाण हाडटा न्ही हांव येरेल्या न्ही हांव पुटल्या न्ही हांव प्रयोजनाक ना न्ही हांव तुका फायद्याची जायना न्ही. त्या मामान म्हळें तूं कित्याक रडताय. तळ्या ताण आमच्या दनयाच्या घरा पर्यंतले वाट पळय की रायट सायडी पळय येरेल्ल्या कोळशाणशें तिळण पळयतना रायट सायडीच्या लांबा एक फुलांची झाडां आहात. खंय प्रभू दापा धरताले म्हळ्यार व्हरताना लांबा एक फुलांची झाडां आसात. येरेल्ल्या कोळशाक येवन समजून रे ही कितें ह्या सायडी फुलांची झाडां आहात. ताका ताच्या त्या कुलीच्या कामाच्या धन्यान म्हळें तूं केदाळे पवतालें न्ही. हां देखून उदक पडच्या जाग्यार हांवें फुलांच्यो बियो घाल्यो. तुजें उदक पडच्या जाग्यार हांवें फुलांच्यो बियो घाल्यो. बियो किरलो न्हू झाडां जालीं झाडां जावन फुलां जालीं. कोणा वरवीं सारकें आसल्या कोळश्या वरवीं येरेल्ल्या कोळश्या वरवीं. आं सारकें आसल्या येरेल्ल्या कोळश्या वरवीं. सारकें आसल्या कोळश्या कुशीन काय जालें माती ना सुकें. येरेल्ल्या कोळशाच्या कुशीन कितलीं झाडां झाडांचेर कितलीं फुलां. कोळसो येरेल्यार कितें जालें. कोळसो फुटल्यार कितें जालें. कोळशांतलें अर्दें उदक भायर पडल्यार कितें जालें. कितें जालें सांगा. हां बरें जालें की पाड जालें. कालें जालें. फुलांची झाडां आयलीं. मस्त पटी तुवें आनी हांवें रडचें न्ही कालें म्हणून. तो पळय ती पळय हांव पळय वय मो. हां वय शेल्ली बाई पळय जिल्ली बाई पळय पावलीन बाई पळय पास्करण बाई पळय कात्रीन बाई पळय लाद्राम पळय पेद्राम पळय जिल्लाम पळय हांव पळय. त्या कोळश्या बनी रडचें न्ही. येरेल्या पवता पुटलां कुडके जालां अर्दें. येरेल्लो कोळसो कितें म्हणटा कितलें येरेल्यारी कितलें फुटल्यारी धणयाच्या हाताक दिल्यार फुटुल्लें बरें जाता. येरेल्लें सारकें जाता. पोवचें रावता. हांव कासाक प्रयोजन ना. हांव उपकारा पडना. म्हजें तान कांय बरें ना. हांव मोठी हांव बारीक हांव काळी हांव मस्त गोरी हांव लंब हांव मस्त मोठो हांव कुळ्ळाप्पा हांव दोंटे. आमचे विशयांत नेगेटिव्ह ऋणात्मक चिंता पेताना ह्या कोळशाचो दाखलो तुका आनी म्हाका कांय कुमोग करीत. येरेल्लें पट्टू जाल्लें प्रयोजनांतलें फायद्याचें पडनातलें देवाच्या हाताक दिल्यार देव तें कितें करूंक शकता. सोबीत फुलांची झाडां हाडूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. तुमी सगळ्या ह्या दगीच्या दिसांनी तण पिवण काल्यान पियेतात स्ट्रॉंत न्ही पिवन जाल्यार स्ट्रॉ काल्यान करतात कण्णूड येतात न्ही. कितलेशा जाणांनी तो प्रयोजनांतलो स्ट्रॉ सांगता घालून क्रिस्मस नेकेत्र केल्लें आहा. स्ट्रॉ तो नेकेत्र केल्लें पळयलें हां तुमी. आमी पूर आयस्क्रीम खावन कप्पां घालें करता हांव. हां कप्पां खायना हांव. ओके कप्पां घालून उडयता हांव. कितलेशे जण ती कप्पां एकठांय करून त्या आयस्क्रिमाच्या कप्पांनी झाडां करतात. ल्हान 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 सोबी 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 झाडां घरा भितर दवरूंक. तुमी केल्यां कोन्ना थोड्यांनी. युजलेस न्ही. टेलर वस्तूर शिंवतना कुडके उडके जाल्ले वस्तूर घालें करता काण्ण उडयता.
तुमचे पैकी साबार जाणां स्त्रियो त्यो सांगाता घालून डिजायनाचें उशें करता आनी घालें करतात. हांव जाणा एक भुरगें म्हजें थंय मोर नाकणे क्लासीन आसा, ताच्या घरा खंयची वस्त हाडल्यार भायर उडोवडिना तें. ताचे ताणें एक इस्त्री भेट करची, TV करची, हॉट बॉक्स करचो, एरोप्लेन करचें, रुमान फुल्ल तेत्तू वस्तू पळया. यूजलेस कान उडोवचें, नाका म्हणलें उडस्तू मस्त बडी काल्या जाता फायद्याची जाता, गरजेक पडटा, वय गे गरजे पडटा. देखून इंग्लिशान म्हणटात गॉड डज नॉट क्रिएट जंक. जंक म्हळ्यार वेस्ट. ह्या संवसारांत फायद्याक पडनातलें नाका म्हणलें कांय ना. हर एक व्यक्ती मनीस विशेष विशिश्ट युनीक म्हणटात इंग्लिशांत. तुमी जोवळ्या बाबावां पळया, जोवळ्या बबण्या पळया, एकतलेक दिसल्यार ती एकत न्ही. व्हडलो भाव कोण धाकटो भाव म्हूण कळना. जोवळे आयडेंटिकल ट्विन्स भयणी, ती एकतलेक दिसल्यार एकतल्या ते वस्त्र घाल्यार ती एकतलेक न्ही. तो वो न्ही, वो तो न्ही, तें हें न्ही, हें तें न्ही. देखून ती दोगांय विंगड विंगड. कोणून तूं ह्या संवसारांत दोगां जाणां एकतलेक नांत नांत. तूं एक विशेष व्यक्ती. आदर हांगा अर्दे हाडे म्हणा, हांव एक विशेष व्यक्ती. म्हजे तसली मनीस दुसरो कोणी ना. आसा खंडीत ना. म्हजे पर्यंत दिसता, तुजे पर्यंत दिसो बरो, तूं न्ही. तुजे तसली आनी एक व्यक्ती सगळ्या संवसारांत ना. तुजे तसलें नांव आसूं बरो, तूं एक विशेष व्यक्ती. तुका तुजेच खातीर आसलां, आनी एकल्या खातीर वचूंक ना. मनशांनी तुजे विशयान कितेंय चिंतयेत, कितेंय करयेत, पूण देवाचें मांडावळ तुका विशेष आसा. देव विशेष शक्तीन भरता. दाखल्या पळया, इजाया प्रवाचो ग्रंथ अध्याय 40 आनी 3. इजायाचो ग्रंथ अध्याय 40 आनी 3 वाक्य 4 कितें म्हणटा पळया. तूं म्हजे दिश्टीन मोलादीक, यू आर प्रेशियस. देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करतां. देव म्हणटा पळया, तूं म्हजे दिश्टीन, देवाच्या दिश्टीन मोलादीक, यू आर कॉस्टली, यू आर प्रेशियस. तुका मान फावो, यू डिजर्व रेस्पेक्ट. आनी हांव तुजो मोग करतां. पळया, हांव तुमचो मोग करतां म्हणना देव, हांव तुजो मोग करतां. देखून हांव तुजे बदला मनशां दितां आनी तुज्या जिवा बदला राष्ट्रां दितां. भिये नाका, हांव तुजें सोवें आसां. तूं मोलादीक, यू आर प्रेशियस. तुजे बरी दुसरी व्यक्ती ना. देखून जेरेमिया प्रवाचो ग्रंथ अध्याय 20 आनी 9 वाक्य 11 आमच्या हर विशयां अशें म्हणटा. तुमचे पसोतू म्हज्या मोणांत कसल्यो येवजण आसात म्हणून हांव खरेंच जाणा. पळया, आमचे खातीर देवाणी एक विशेष येवजण मांडून दवरलां. तुमच्या हिता पसत न्हय, तुमचे ख्यास्ती पसत केल्ल्यो येवजणो बरवशान बरलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर हांवें हें येवजण केलां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देव कितें म्हणटा, तुजे खातीर म्हजी एक येवजण आसा, तें हांव शेवटा पावयतां. आमच्या हर एकल्या खातीर देवान रचतना एक प्लॅन आसा, ताका एक मांडावळ आसा. ताका ताणें म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर दुसऱ्यान तें मांडावळ केलां, तें कोणेंय काडचें बरी ना. देखून
मुन्यांचें पुस्तक अध्याय 20 आणि 3 वाक्य 18 अशें म्हणटा, खरोच तुका एक फुडार आसा आनी तुजो बरवसो निरार्थक जावचो ना. भावा आनी भयणी, निराशी जायनाका. तुका एक फुडार आसा. यू हॅव गॉट ए फ्युचर. मस्त बटी आमी निराशी जावन जीव घातक म्हणून जें आसा. एका कुटुंबाच्या व्यक्तीन एका दादल्यान कोणेंय सांगलें खंय तूं आनी सारको जायनाय म्हूण. पळया, कोणेंय एकल्यान सांगलें खंय तूं आनी सारको जायनाय. हो घरा आयलो, जीव घात केलो. आमच्या देवान म्हाका रचलां, तुका रचलां तुजेच खातीर, म्हजे खातीर न्ही, तुका रचलां. ह्या अमेरिकेन उडास दवरूंक जाय. देवान म्हाका रचलां म्हजेच खातीर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हांव मोलादीक म्हण, हांव मोलादीक. म्हजेच असली व्यक्ती दुसरी ना. हांव विशेष मोलादीक देवाच्या दिश्टीन. हांव मोलादीक. म्हज्याच असलो मनीस दुसरो खंडीत ना. पळया, म्हजें स्थान कोण्णें घेवचें बरी ना. म्हाका देवान रचतना देवाक एक ध्येय आसलो. म्हाका रचलें भविश्य देंवता देवण तूं एक पाद्र्याप जातलोय. हें कोणें चेंज करूंक जायना. तूं एक आवय जातली, तूं एक बापूय जातलोय, तूं हें काम करतली, तूं तें काम करतलोय. पळया, ही देवाची मांडावळ. देवाची योजना मनशाची योजना न्ही. देव आमकां आदीन तावन जाणा. देखो जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 5 आमकां अशें म्हणटा, तुज्या आवयच्या गर्भांत हांव तुका रचच्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. राष्ट्रां खातीर तुका प्रवादी कसो नेमला. तुज्या आवयच्या गर्भांत हांव तुका जाणा. तुका एक मिसांव हांवें दिलां. तुवें काजर जायचें, तुवें सरकारी काम करीचें, तुवें भायल्या गांवां वचोचें, तुवें इस्कॉलान शिकयचें, तुवें एक दाक्तेर जायचें, तुवें एक नर्स जायचें, तुवें एक टिचर जायचें, तुवें एक मास्टर जायचें, तुवें एक आवय जायचें, तुवें एक बापूय जायचें, तुवें एक घराणें बांदिचें. पळया, ही सगळी मांडावळ म्हजी न्ही. कोणाची? प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. भावा आनी भयणी, तर म्हाका आनी तुका देवाचें एक योजना आसा. ही देवाची मांडावळ आमकां विचित्र. काल पर्यंत पातकी आसलो मनीस फाल्यां भाग्यवंत जावेत. देखून म्हणटात, एका सांताक एक आदलो काळ आसा आनी एका पातक्याक एक मुकलो काळ आसा. काल पर्यंत पातकी आसलो, आज भाग्यवंत जातलो. आज पातकी आसलो, फाल्यां भाग्यवंत जातलो. त्या एका गांवांत कितेंय क्रायम सुकी केल्यार त्यो सुकी तांच्या कोपलार बरोवच्यो आसल्यो, दागून दवरून. कोपलार मस्त बरोवं जागो ना न्ही, इल्लो जागो आसचो. देखून ल्हानशे 2 अक्षरांनी तांणी केल्ल्यो सुकी तांच्या कोपलार कांतोवच्यो आसल्यो लोंकडान. एकल्यान एक शेळी सोरली खंय, शीप. शेळी सोर म्हूण बरोवं जागो आसा हांगा. देखून ताणें दोनूच शब्द बरयले इंग्लीश शब्दाचे, शीप तीफ म्हणून. शीप म्हळ्यार शेळी, तीफ म्हळ्यार सोर. ST बरयत हांगा जागो आहा न्ही. ST अर्थ घालें, शीप तीफ, शीप तीफ, ST. लोक पुरा पळयताले ताका, शीप तीफ, शीप तीफ म्हणटाले. मस्त वर्सां उपरांत एका भुरग्यान पळयलें अशें आनी आवय कडेन विचारलें, मम्मी
तें घालें यस टी म्हणून बरयलाच्या मुस्कार हांगा कोपलार त्या मम्मीन म्हळें खंय आनी तें हेंगी वता तें इंग्लिशांत सांत म्हणल्या शब्दाक इंग्लिशांत कशें म्हणचें सेंट तो सेंट यस टी म्हळ्यार सेंट पयलें घालें आहलो शीप तीप आसुल्लो आतां घालें जाला SAINT शॉर्ट फॉर्म ST सेंट जाला देवाची मांडावळ ताका आसली ताणें एक फातकी आसलो जाल्यार फाल्यां तुका भाग्यवन जावयेत बरी व्यक्ती जावयेत देखून कोरीन घरां बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 2 वाक्य 9 सांग पावलो आमकां म्हणटा दोळ्यांनी देखोंक ना कानांनी आयकोंक ना मनशांच्या काळजांत रिगोंक ना की तें सक्कट देवान तयार करून दवरलां म्हण आपणाचो मोग करतल्यांक देव कळीत करता कोरीन घरां बरयलें पयलें पत्र अध्याय 2 वाक्य 9 पळया दोळ्यांनी देखोंक ना कानांनी आयकोंक ना मनशांच्या काळजांत रिगोंक ना की तें सक्कट देवान तयार करून दवरलां म्हूण आपणाचो मोग करतल्यांक देव पयल्यांत कळीत करता भावांनी भयणी तुका आनी म्हाका देवान कितें राखून दवरलां तें ताची मांडावळ त्या मांडावळ प्रमाणे आमी जियोंक आसा देवाच्या मांडावळ आमी स्विकार करूंक आसा तर आमी सक्कट देवाची मांडावळ तुका आनी म्हाका ती वळखून घेवच्या खातीर अपुरप्याचें गीत आसा तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या म्हाका तुवें तुजी मांडावळ करून दवरल्याय त्या मांडावळ प्रमाणे जियोवच्याक सोम्या हांव तुजें बाळ हरी एक दीस हरी एक घडी गूण करची सकत हांव भोगतां तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या उबें रावया आनी सक्कट आमी हें गीत गावया तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत भोगतां तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या सक्कडां सांगाता तुझे बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत भोगतां तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या हरी एक दीस हरी एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय तूं वाट दाखय म्हाका सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या तुमची जाप सोम्या हांव तुजें बाळ म्हाका सांबाळून धर सोम्या हांव तुजें बाळ म्हाका सांबाळून धर म्हज्या जल्मांतान मरणा पर्यंत सोम्या हांव तुजें बाळ म्हाका सांबाळून धर म्हज्या भुरग्या प्रायर तावन आज पर्यंत सोम्या हांव तुजें बाळ म्हाका सांबाळून धर म्हज्या दिसपट्या जिणेच्या हर एका घडितांत सोम्या हांव तुजें बाळ म्हाका सांबाळ म्हज्या खंतींत आनी म्हज्या दुखांत सोम्या हांव तुजें बाळ म्हाका सांबाळ म्हज्या बेजारांत आनी म्हज्या समस्यांत सोम्या हांव तुजें बाळ म्हाका सांबाळ म्हज्या जैतांत आनी म्हज्या सोलवणेंत सोम्या हांव तुजें बाळ म्हाका सांबाळ म्हज्या वावरांत
सोम्या हांव तुझे बाळ म्हाका सांबाळ म्हज्या पिडेंत आनी म्हज्या निरासपणांत सोम्या हांव तुझे बाळ म्हाका सांबाळ म्हज्या अशांत आनी बेजारायेंत सोम्या हांव तुझे बाळ म्हाका सांबाळ प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. अर्गां बापा अर्गां बापा. आराधन बापा अर्गां होगळा बापा होगळा बापा. वंदन बापा वंदन बापा. बसया भावा भयणीनो आमी देवाचें बाळ देवाक आमची एक मांडावळ आसा ही मांडावळ आत्तां आमी वांजराच्या वाचपान आयकलें मोरी मगदलेन हिचे विशयांत सगळीं जाण वांजेलिस्त उलयतात मोरी म्हणलें तेचें नांव मगदलेन म्हणलें तेचें आल्कोंद ती गलिलेयाच्या दर्याच्या वेळेर आसच्या टायबिरियस लागीं आसच्या मागदला म्हणल्या गांवची देखून तिका मागदलेन म्हणलें नांव आयलें तिची वळख वांजेलिस्त विविध रितीन दितात ते म्हणटात ती मोरी आनी लाजर मार्ता आनी लाजरान हांची भयणी म्हणलो उल्लेख आसा लोक वांजेलिस्त तिका तिचे ती 7 देंवचार आसले जेजून ते सोडयलें म्हणलें उल्लेख करता तर ती एक पातकी स्त्री जेजूचे पांय तिणें दुखांनी धुवन केंसांनी पुसलें म्हणलें लोक वांजेलिस्त आमकां अध्याय 7 आमकां सांगता जो देव समाजांत स्त्रियांक स्थान मान जागो नासलो तरी जेजू सांगता ही सुरवेर तावन आखे पर्यंत ताच्या मिसावान ती आसली खंयच्या एका राब्बीन मेस्त्रीन स्त्रियांक ताचें सीस जावं विंसून आसतलें तरी आमच्या सोम्या जेजून हेर सबा स्त्रियां सांगत आसतना हिकाय आपणाचें सीस जावन विंसलें जेजूचो पाटलाव केल्ल्या साबार स्त्रियां पैकी ही मगदलाची मोरी एकली ही विशेश कितें म्हळ्यार जेजूच्या परगट जिणेच्या सुरवेर तावन निमाणे पर्यंत ती जेजू सांगता ती आसली आपोस्तल जाल्यार जेजूचो सांगात सोड धांवल्ले पूण मोरी मगदलेन तशें न्ही सुखांती दुखांती जेजूच्या मरणांती ताका पोंडांत निकेपितानाय ताका कुर्सार उमकळयतानाय मोरी मगदलेन जेजू सांगतात आसली जेजूको कुर्सार उमकळयतना त्या कुर्सा मुळान ती आसली निमाणे आपूण जिवंत जाताना जेजून तिका पयलें दर्शन दिलें आतां वांजेलांत आमी आयकलें स्थान मान नातल्या स्त्रियांक जागो नातल्या त्या समाजांत एक पातकी म्हण ओल आयिल्ली एक जेजून विंसलें ती येरेल्ली ती फुटुल्ली ती खासा प्रयोजनांतली ती समाजांत स्थान नातली कीळ वर्गाची पातकी म्हणल्या स्त्रियेक जेजून तासो पाटलाव करूंक आपयलें प्रेज द लॉर्ड आनी ही पातकी स्त्री आपोस्तल 3 वर्सां जेजू सांगत आसले जाल्यार कोणें सांडल्यार आमी तुका सांडना म्हणलें आपोस्तलांनी जेजूको सोन्न धांवतना ह्या स्त्रियेन जेजूचो सांगात सोडूंक ना ती जेजू सांगातात आसली आनी जेजूच्या जिवंतपणाक ती साक्ष जाल्ली जेजूचें जिवंतपण म्हळ्यार लाजराचें जिवंतपण वा विधवीच्या पुताच्या जिवंतपणा बरी न्ही ते एक दीस मेले जेजूचें जिवंतपण म्हळ्यार तो मरण पावलो पूण पुना जिवंत जालो आनी मुखार मरण नातल्या जिविता तो उतरलो कशें म्हळ्यार आमी बियाळो घालतना तो बियाळो कुसता आनी त्या बियाळ्यांतल्यान एक झाड भायर येता जेजूचें जिवंतपण आनी सासनाक मरण नातलें जिवंतपण तें चारित्रीक गणीत तें काल्पनीक काणी न्ही तें घडलें आनी जेजून ताची कूड दाखयली कस सोंसुल्ली जरबानाने मारिल्ली पिठो जाल्ली कूड जिवान जेजून ती दाखयली ती महिमे बरी कूड जिवान जाल्ली कूड ती दारां धांपून आसली जाल्यार जेजू भितर आयलो म्हणटा वांजेलिस्त आमकां म्हळ्यार जिवंत जेजूक खंयचीच दारां आडकळ न्ही खंयचो तो जागो आडकळ न्ही खंयचो तो वेळ आडकळ न्ही जिवान जेजू सगळ्या संवसारार सगळ्या सुवात्यांनी तो आसा बागलां धांपून आसली नारी जेजू आयलो म्हणटा वांजेलिस्त पूण जेजूचें जिवंतपण कोणेंत पळयल्लें ना तें जेजून आपल्या आपोस्तलांक आनी मगदलाच्या मोरयेक तें उगडापें केलें जेजून म्हणलें तोमासाक जो हांव वांजेल अध्याय 20 वाक्य 20 तोमासा तुवें पळयलें देखून सत म्हणटाय न्ही
पळ्ळें नासतना सत मांडटा ती कितलें भागी. जेजू जिवान जाल्लें सत आमच्या भावार्थाचें मूळ, आमच्या भावार्थाची बुन्याद. देखून सांत पावल आमकां म्हणटा कोरींत गाबरल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 15 वाक्य 14, जर जेजूक जिवांत उठोंक ना आमचो भावार्थ व्यर्थ. क्रिस्तांव धर्मंत आसतो ना, पवी सभा आसतना, हांव आनी तुवें आसतना, ही गरज आसतना, पवी सभा आसतना, जेजूचें जिवानपण क्रिस्तांव भावार्थेची बुन्याद. देखून आमी अपुर्ब्याचें गीत आमी गायता, आलेलुया आलेलुया, क्रिस्त मरणांतलो जिवान जाला आनी तो केदींच मरोसना. हो आमचो भावार्थ. मगदलाच्या मरयेक जिवान जेजून भेटोवन उक्ताप केलो तो भावार्थ जेजू जिवान जाला. आमी बसल्या कडेन हें गीत आमी गावया, आलेलुया आलेलुया, क्रिस्त मरणांतलो जिवान जाला. मगदलाच्या मरयेक हेर आपोस्तलांक दिश्टी पडला. हो आमचो भावार्थ. हो निराशी न्हय, त्या स्त्रियेक जो दिश्टी पडून तिचो भावार्थ घट केल्लो जेजू आमकांचो आमचो भावार्थ घट करता. त्यात जिवान जाल्यार जेजूक हांगासर पळयता आमी आनी सकड आमी गायन मंडळ सांगता मेळून आलेलुया आलेलुया, क्रिस्त मरणांतलो जिवान जाला आनी केदींचो मरोसना. Alleluia, क्रिस्त मरणांतलो जिवान जाला आनी केदींच मरोसना. Alleluia Alleluia, क्रिस्त मरणांतलो जिवान जाला आनी केदींच मरोसना. पास्कांचे देख सकाळी शिळा लोटल्या ते वेळी अंतर्त स्पॉटलो सूर्यो उदेलो जेजू पुनर्जीवन जालो. संसारात प्रकाश पातलो. Alleluia Alleluia, क्रिस्त मरणांतलो जिवान जाला आनी केदींच मरोसना. Alleluia Alleluia, क्रिस्त मरणांतलो जिवान जाला आनी केदींच मरोसना. तुमची जाप सोम्या तुजें जिवानपण हांव पातयेता. सोम्या तुझें जिवनपण हांव तूं पातयेतां. आमचेर कुर्सार मरोन जिवान जालोय देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव पातयेतां. तूं आमचेर कश्ट सोसून पुन्हा जिवान जालोय देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव तुज्या जिवानपणावर काळोख तुवें पयस धांवडायलाय देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव तुज्या पातयेतां. काळो तुज्या मरणावर पातकांतान आमकां तुवें बचावी दिल्या देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव पातयेतां. तुज्या जिवानपणावर आमकां सासणाचें जिवीत लाभयलाय देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव पातयेतां. तुज्या जिवानपणा मारी आमच्या जिवीत आसा आमी त्यो शिकयलाय देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव तुज्या पातयेतां. पुन्हा जिवानपणा मारी आमच्यो कुडी पुन्हा जिवान जातल्यो म्हूण तुवें शिकयलाय देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव पातयेतां. आमच्या कश्टांत आमी निराश जायनजो म्हूण शिकयलाय देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव आमच्या पातयेतां. भावार्थ तुज्या पुन्हा जिवानपणा मारी बुन्याद घाल्याय देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव पातयेतां. क्रिस्तांवां पुन्हा जिवांत क्रिस्ताची फाटलावदारां म्हणलें सत तुवें शिकयलाय देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव तुज्या पातयेतां. पुन्हा जिवानपणा आमकां धैर्यान तुवें भरलाय देखून. सोम्या तुझें जिवनपण हांव पातयेतां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गान जेजू, आराधन जेजू, वगळाप जेजू, वंदन जेजू, महिमान जेजू. महिमान जेजू. भावानो भयण्यानो, येरेल्ली पटुल्ली पायद्या पडनातली मोरे मगदलेन जेजूच्या जिवानपणा पयले साक्ष. प्रेज द लॉर्ड. The Lord. दुसरें, ही मोरी मगदलेन पयली सुवार्ता प्रसारक जाली. सुवार्ता प्रसार केल्ली पयलें तिणें. कितें सुवार्ता प्रसार केली? जेजू जिवांत जाला पयली खबर दिल्ली तिणें स्त्रियेन, दादल्यांनी न्ही. समाजान स्थान मांडनातली, पातकी म्हण ओलायिल्ली, कोणा प्रयोजनातली, कान उडयिल्ली, फुटुल्ली, येरेल्ली, फायद्या पडनातली, उपयोगा नातली, युजलेस. सोम्यान कितें केलें?
मोस्ट युजफूल, प्रेशियस. तू म्हज्या दिश्टीनं मोलादीक. यू आर युनीक, यू आर स्पेशल. सोम्यान तिका विंचून काडलें आनी तिणें वचून सगळ्यांक ती खबर दिली आनी ती आपोस्तलांची आपोस्तल जाली. एपोस्टल ऑफ दी एपोस्टल्स. आपोस्तलांची आपोस्तल म्हणल्यार धाडलोलो म्हणून अर्थ. धाडलेल्यांची धाडलेली ती जाली. ती आपोस्तलांची आपोस्त जावन सुवार्ता प्रसाराक जाली. तिणें देवाची विचित्र मांडावळ तिचे तें कितें प्रकट जाली पळया. देखून म्हणजे आमचो देव 8 गिटांनी नीट बरोवंक शकता. गॉड इज एबल टू रायट स्ट्रेट ऑन ह्युमन क्रुकेड लायन्स. तुजी वाटो, तुजी चिंतमा वांकडी तिंकडी जाल्यार देवाच्यो वाटो नीट तुज्या वांकड्या तिंकड्या लायनीनी तो नीट बरोवंक शकता. देखून पवित्र सभा अजून सुवार्ता प्रसार करना आसा. जेजूची बरी खबर सगळ्यांक प्रकट करना आसा. देखून मोरी मगदलाची उर्बा पळया. वांजेले आमकां सांगतात जेजूक निकेपण जाल्ल्या उपरांत पुरा आपोस्तल जेजूची सेयरी पुरा घरा गेली. खंय मगदलाची मरी खंय गेली? तूं माते वाचो लोकांचो वांजेल काडून वाचा. ती घरा वचोवना. ती खंय रावली? ती पोंडा कडेन बसली. कोणा दैरा पोंडा कडेन बसोंक? आवयनी बापूयनी पुतनी दू मेल्यार कोणी पोंडा कडेन बसता ते उखलून व्हरतात घरा आयकना जाल्यार. पळय ही बसली थंय. दुसऱ्याच्या वांजेले वचपाना आमी आयकलें उजवाडच्या आदी पोंडा कडेन जावन आयली. शिमिस्त्री वचोंक कोणा दैरा? शिमिस्त्री एकलो गेल्यार फाल्यां तापाड कांपड न्हिदो ताप सुरू जाता. ही पळया स्त्री बियोंड भरलेली. स्त्री आमकां बे म्हणटात न्ही वय की बेश्टें दिसता. स्त्री बी उकरी म्हणटात वय ना बा. ती दैरा ती कळ्ळें. उजवाडच्या आदी ती फोंडा कडेन गेल्ली. प्रेज द लॉर्ड. आपोस्तल मागीर आयिल्ले स्त्रियो गेल्ल्या उपरांत. म्हळ्यार स्त्रियो तितल्यो दैरादीक. सिमिस्त्री वचून भियेतात आसतली ना जाल्यार वारी दैरादीक ती. ओके. उजवाडच्या आदी ती फोंडा कडेन गेली. तिसऱ्यान तिणें फोंडाक तिळणं पळयलें. कोणा दैरा फोंडाक तिळणं पळोवंक ये देवा म्हज्या. फोंडा तिळणं पळोवच्या कडेन फोंडा कडेन वचोंक कोणा दैरा? हिचें कळ्ळें दैर पळया. तिणें तिळणं पळयलें. घोव जावं दी, बायल जावं दी, पूत जावं दी, सून जावं दी, दूद जावं दी, पोंडा भितर कोणा तिळणं पळोवन दैर आसा? हिणें तिळणं पळयलें. चवथ्यान तिणें कितें केलें? रडली ती. रडली ती. पांचव्यान सोदूंक लागली ती. सव्यान जी तो तोटासो माली म्हूण कितें म्हणाली? तुवें खंय व्हरून दवरला आनी सांग म्हाका तांत हांव ताका व्हरून येता म्हणाली. कळली ती उर्बा. कसली एक आशा तिका जेजूक मेळोवंक. कसलोय मोग, कसलोय सांगातपण. सोम्याचो मोग केल्ली ती महान व्यक्ती. दिवांत जेजूक जिवीत अर्पिल्ली व्यक्ती ती. सोम्याचो सुखांत दुखांत फाटलाव केली स्त्री ती. ती स्त्री म्हूण फाटी रावोंक ना. धैर्यान दादल्यांच्या मुखार गेली आनी देखून आपोस्तलांची आपोस्तल जाली. एका काळार सांव पावलान म्हणलें क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय लांबाय उबाराय गुंडाय केदी वरती जाणा जावच्या. क्रिस्ताच्या मोगान तुमचे जिणेची पाळणां रोंबोया. ताच्या मोगाचेर तुमच्या जिणेची बुन्याद पडून आसूं म्हणलें. एपेतकारां पत्र अध्याय 3 वाक्या 17 ते 18. मोरी मगदलाचो मोग पळय जेजू खातीर. जेजूच्या मोगाची रुंदाय गुंडाय उबाराय ती कितली तिणें अनुभव केली ती पळया. क्रिस्त तुमचो धनी, तुमी ताचे सेवाक म्हणटा. सांग पावलो आमकां आमचो धनी जेजू. आमी ताची. तो आमचो धनी, आमी ताचे सेवाक. आमी युजलेस न्ही. मोरी मगदलान पातकी येरेल्ली कान उडयल्ली नाका म्हणल्या समाजांत जेजून तिका विंचलें. महान व्यक्ती केली. आपोस्तलांची आपोस्त जाली. पयली इव्हँजलिस्ट वा पयली सुवार्ता प्रसाराक ती जाली. धैर्यान ती गेली, मुखार गेली. जेजू जिवान जाला म्हणली बरी खबर तिणें प्रगट केली. तर भावांनी भयणी तुका आनी म्हाका जेजून विंचलां. आमी सगळां संतोशान उबी रावया. ही उसिरी रुवात नाका. म्हज्या जिवितांत, म्हज्या काळजांत, म्हज्या मनांत उस्वास आसता पर्यंत सोम्या तुजी सुवार्ता हांव प्रगट करतलो, करतली. धैर्यान बद्दल म्हणल्यार संतोशान आमी उबे रावून ही उसिरी रुवात नाका म्हणलें गीत आसा तें आमी सगळां संतोशान गावया.
आमकां सोमेने प्रत्येक इराद्या विंचलां रसलां पोसलां आमचें जिवी ताका समर्पण दिवया. मोरी मगदलेना बरी धैर्यान जेजूची सुवार्ता प्रगट करचे खातीर गरजली कृपा आदार आनी बेसांव आमी मागया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. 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 ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. 92 ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ತಗಣ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. या मागणे करा. सोमिया जेजू सोमिया जेजू, सोमिया जेजू सोमिया जेजू, हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो मोग करता. सर संवसारी वस्तू प्रास संवसारी वस्तू प्रास, दिरव्या प्रास दिव्या प्रास, दुडवा प्रास दुडवा प्रास, भांगारा प्रास भांगारा प्रास, आस्ती प्रास आस्ती प्रास, मोबायला प्रास मोबायला प्रास, टीव्ही प्रास टीव्ही प्रास, मनोरंजना प्रास मनोरंजना आमाल वस्तू प्रास अमाल वस्तू मादक प्रास, द्रव्या प्रास मादक द्रव्या सर अधिकारा प्रास सर्व अधिकारा हांव तुजो प्रास, मोग करता. हांव तुजो मोग हांव करता. तुजो मोग करता. हांव तुजो मोग अर्गां तुका सोमिया जेजू आराधन तुका सोमिया जेजू वंदन तुका सोमिया जेजू. एका काळार येरेल्ली फुटुल्ली पिठो जाल्ली नाका जाल्ली कान उडयल्ली देवान तिका वर्तें केलें. जेजूच्या पांयांक ती पातकी स्त्री म्हणून मागली ती जेजून तिका मागलें. जेजून तिका विंचलें. ताची आपोस्तल जावन विंचलें. ताची सुवार्ता प्रसाराक जावन विंचलें. पुना जिवन जेजूको साक्ष जावचे खातीर तिका विंचलें. आनी पुवी सोबीनी तिका तिच्या नांवान तें फेस्ती केलें. मोरी मगदलेनाचें फेस्ती आसा. पयलें सोडणें 1969 वर्सां पर्यंत तिच्या फेस्ताक वा तिच्या स्मरणाक वंजेल आसुल्लो जेजूचे पांय पातकी स्त्रियेन मागचो वंजेल आसुल्लो. 1969 वर्सा पापा पावल सोव्यान तिच्या फेस्ताक दुसरोत्तो वंजेल दिलो. तो आज आत्तां बुडलो वाचुल्लो.
जेजूच्या जिवंतपणाक साक्ष रावल्लो वांजेल. अजून जर त्याच्या पेस्ताक तत्व वांजेल आमी वाचता. मोरी मगदलेन जेजूची जिवंतपणाक साक्ष जाल्ली स्त्री. आनी गेल्या त्या फाटल्या 2016 वर्सा पापा आमच्या फ्रांसिसान आतांच्या पाप साहेबान तिचें स्मरण आसलें, तिचें फेस्त जावन उबारलें आनी तिच्या फेस्ता दिसा महिमा देवाक गावंकी आमकां उलो दिला. म्हळ्यार जेजूचो फाटलाव केल्ली ती, जेजूचो मोग केल्ली ती, जेजू खातीर जीव दिल्ली ती, जेजूच्या जिणयेच्या सुरवेर अखेर पर्यंत ताच्या कुर्सा मुळांत ताका निके पितना पर्यंत निमाणें जिवन आसता पर्यंत जिवन जाता पर्यंत सुम्यान तिका विंचून काडलें आनी तिका वर्तें स्थान दिलें. जेजूची सेवा केल्ल्यांक जेजू उंच उबारता. जेजूचो फाटलाव केल्ल्यांक जेजू साणिना. जेजूची सुवार्ता प्रगट केल्ल्यांक जेजूचो मान दिता. जेजू पासून जिवीत समर्पण दिल्ल्यांक जेजू तो ताच्या फाटल्यान येवंक तो विंचता. देखून सांग पावलो म्हणटा आमकां आतां जियेता तो हांव न्ही सोमींत म्हजे थंय जियेता. आमकां सगळ्यांक एक शेवट आसा, एका उद्देशा खातीर देवान रचलां. हांव निराशी जायनोजो, हांवें खंत करनोजो, हांव फायद्या पडनातली व्यक्ती न्हय, म्हजे वरवीं बरेंपण जाता. देवाच्या हाताक म्हाका थंय समर्पण दिल्यार देव कितेंय करूंक शकता. तर पुणा जिवान जेजू म्हज्या जिणयेंत रिगोवन दी, म्हाका तो ताचे हातेर जावन वापारून दी आनी ताका जाय जाल्यार वापारतना हांवें म्हज्या जिणयेक कितें शेवट देवान दिला की तो शेवट हांव पावयतलो. हें चिंतप दवरून हो आमचो नियाळ आमी सोंपोवया. आनी गीत आसा आमकां पुरो जेजू तूं पुरो, तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो, तूंच म्हजो धनी करो म्हणलें गीत आसा. त्या मोरी मगदलेना बरी आमी इतलेंत म्हणया. फोंडा कडेन ती जेजूक निके पिनाय बसुल्ली ती, फांत्या परार उठोवन फोंडा कडेन धांवून आयिल्ली ती, फोंडा बागोवन तिळल्ली ती, जेजूच्या जिणेच्या सुरवेतान आखे पर्यंत फाटलाव केल्ली स्त्री. म्हाकाय जेजूचो फाटलाव करून बळ दिवन दी, बेसांव दिवन दी, प्रेरण दिवन दी. तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो. हें गीत गावन हो आमचो नियाळ आमी सोंपोवया. तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो, तूंच म्हजो गोवळी बरो. पोस करताय तूं दिवन सोरो, दुस्मानातावन कर्ण पारोत. तूंच पुरो सोम्या तूंच पुरो, तूंच बरो गोवळी बरो. तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो, तूंच म्हजो गोवळी बरो. तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो, तूंच म्हजो गोवळी बरो. पोस करताय तूं दिवन सरो, दुस्मानाक हांव कर्ण पारो. पोस करताय तूं दिवन सरो, दुस्मानाक हांव कर्ण पारो. तूंच पुरो सोम्या तूंच पुरो, तूंच म्हजो गोवळी बरो. तूंच पुरो सोम्या तूंच पुरो, तूंच म्हजो गोवळी बरो. तूंच आधार म्हाका तूंच आधार, तूंच सरकार हांवचें दार. तूंच आधार म्हाका तूंच आधार, तूंच सरकार हांवचें दार. वाट चुकलेल्यांक तूंच फुडार, पातकी मनशांक माफ उदार. वाट चुकलेल्यांक तूंच फुडार, पातकी मनशांक माफ उदार. तूंच आधार सोम्या तूंच आधार, तूंच सरकार पावोवचें दार. तूंच आधार सोम्या तूंच आधार, तूंच सरकार पावोवचें दार. तुमची जाप
सोमिया तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो सोमिया तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो सगळ्या म्हज्या जिवितांत सोमिया तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो सगळ्या म्हज्या राटावळींनी सोमिया तूंच पुरो म्हाका तूंच सगळ्या म्हज्या बिरांत म्हाका दिसताना सोमिया तूंच पुरो म्हाका तूंच म्हजी वाट म्हाका सोगताना सोमिया तूंच पुरो म्हाका तूंच ताळ्यो म्हाका दोसताना सोमिया तूंच पुरो म्हाका तूंच कंत बेजाराय म्हाका दोसताना सोमिया तूंच पुरो म्हाका रिणांत हांव बुडटाना सोमिया तूंच पुरो पिडा म्हाका वेंगताना सोमिया तूंच पुरो हरी एका म्हज्या जिविताच्या घडीतां सोमिया तूंच पुरो हरी एका म्हज्या वेळार सोमिया तूंच पुरो हांव रडताना सोमिया तूंच पुरो हांव निराश जाताना सोमिया तूंच पुरो हांव एकसुरी जाताना सोमिया तूंच पुरो हांव कांगाल जाताना सोमिया तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो मोरी मगदलेना भेटलो तोच जेजू आतां आमकां भेटोंक येता पवित्र येवकारिस्ता रुपार त्या जेजूक आमी स्वागत करया दिंबी घालया आनी स्वादीक सक्रामेंता म्हणलें गीत गावन ताचो सांगात आमी बगया स्वाती sacramenta porta ya bidara raula irisnara bapa chakubara so
भेटुल्लो आपोस्तलां भेटुल्लो धैर्य आनी प्रेरण दिल्लो तो तू जेजू पुन्हा जिवान जेजू पवित्र eucharistan आमचे मदें आसा आमचो देव तो आमचो सोमी तो आमचो धणी तो आमचो बरो गोवळी तो आमचो इश्ट तो आमची आस्त आनी वस्त तो आमकां सांगात दिवच्या खातीर आमकां ताचें पवित्र दर्शन दिवच्या खातीर ह्या पवित्र उंड्या रुपार लिपण आसा आनी आमकां पळयत आसा आमी ताका पळोवया तो आमकां पळयत आसा आमी eucharistanतल्या जेजू पळोवया जिवान जेजू पळोवया आमचो सोमी पुन्हा जिवान सोमी तो आमचे सांगात रावचो देव तो आमकां बुजोवचो सांगात दिवचो इश्ट तो दांडो आनी बेतकाटी घेवन आमचें पोशाण करचो बरो गोवळी तो आमची दुखां पुसची तो आवय आनी बापूय तो एक आवय तरी आमकां सांडीत बापूय तरी सांडीत भाऊ तरी सांडीत भयण तरी सांडीत इश्ट तरी सांडीत तो आमकां खंडीत सांडिना त्या सोम्या मुखार दिंब्यानी आमी आसा तो सांगात आमी बगया सक्रामेंतांतल्या हाचो आदीक जेजू तूं देव तरी सर्गार रावण आसतना किरकोळ मनशां सांगाता ह्या संवसारी रावच्याक तूं आयलोय मात्र न्ही ह्या संवसारांक सर्वांक बरें करीत गेलोय आनी माणे आमच्या काळजां बिडार करच्याक ह्या पवित्र उंड्या रुपार तूं लिपलोय आमची काळजां तुजी मंदिरां केली बागी हांव तुका ह्या पवित्र उंड्या रुपार देखून पळोवन ताले उबारणू काळजांत थावन तुजी स्तुती करचो हांव तुका जावं आराधन तुका जावं होगळाप तुका जावं वंदन तुका जावं स्तुती तुका जावं महिमा तुका जावं होगळाप सक्रामेंतल्या जेजू तूं आमची दुखां पुसताय आमचो जीव राखताय वादळ वाऱ्या वादळांतल्या कश्टां संकश्टांत हांव आमकां बचाव करताय आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत रावून आमची कंत आनी बेजाराय काडन बरोवसोन आनी धैर्य तूं दिताय आमची पिडा गूण करन आमकां नवी सकत तूं बोवाळ करताय आमचें रीण फारीक करन आमकां समाधान तूं दिताय तुजे तसलो देव आमकां खंय मेळत तुका जावं अर्गां तुका जावं होगळाप तुका जावं वंदन अर्गां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 तुमची जाप eucharistanतल्या जेजू आराधन आनी होगळाप तुका eucharistanतल्या जेजू आराधन आनी होगळाप तुका eucharistanतल्या जेजू तूं आमचो सोमी आनी देव देखून eucharistanतल्या जेजू आराधन आनी होगळाप तुका तूं आमचो देव आनी धणी देखून eucharistanतल्या जेजू आराधन आनी होगळाप तूं आमकां समजोवची एक आवय आनी बापूय देखून eucharistanतल्या जेजू अर्गां आनी तूं होगळाप आमच्या तुका सांगाता सोमकोस आमची भाव आनी भयण देखून eucharistanतल्या जेजू आराधन आनी होगळाप तुका आमच्या आत्म्या पोशाण दिवचो बरो गोवळी देखून eucharistanतल्या जेजू अर्गां आनी होगळाप आमकां आमार जिविताचें काण दिवचो eucharist दिवचो देव देखून eucharistanतल्या जेजू अर्गां आनी होगळाप आंग बडव्यांचें काण आमकां दिवचो तूं देव देखून
एवंकरिस्तांतल्या जेसू अर्कानी होगलाप तुका आमच्या सांगा निरंतर रावून सो देव देखून एवंकरिस्तांतल्या जेसू अर्कानी होगलाप तुका कोणा बसूंक जाय बसचें कोणा दिम्यांनी रावंक जाय दिम्यांनी आसचें किर्तन 106 वाक्या एक अशें म्हणटा सर्वेस्पराक अर्घां दिया कित्याक तो बरो ताचो विश्वास मोग ससनाक तकता उपकारी मनाची मनशां देवाक हरी एका घडये हरी एका संगतींत देखूंक शकतात उपकारी मनाची मनशां देवाक हरी एक घडये हरी एका संगतींत पळोवंक शकतात आमी हांगा दिम्यांनी आसा तर आमच्या मन आनी काळीज उपकारी मनाचें दिनवासी काळजाचें सोम्यान केल्ली उपकार कितले हजारांचे हजार उपकार बावडूं कसो तुजो तुवें गेल्या सद्यान हांव सोमण आमी गायता हांव देखून त्या सोम्याचो उपकार आमी बावडुया ताका आमी अर्घां दिवया आनी बरें करन काळजांत तावन ताची स्तुती करया ताका आराधन कर म्हणया जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका ये सोडवंदारा आराधन तुका म्हणून काळजांत तावन उपकारी मनान दिनवासी काळजान ताचें आराधन आमी करया कोंकणी भक्ती गीतां बुक 481 सक्कड आमी गावया जेजू मोगाळा आराधन तुका जेसू दयाळा दोळे दांपून आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका ये सोडवंदारा आराधन तुका दोन्ही हात उबारया जेजू मोगाळा सगळा आराधन तुका भक्तीपणान जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका ये सोडवंदारा आराधन तुका जेजू कोण तो कितें करता तो आमकां कशें पोसता गावया पयलें चरण उंड्यार पारदोली पोणासा दोन्ही हात अर्ध्या कडेन धरया तुजो मोग वांटून आसा उंड्या रुपार उंड्या रुपार तू लिपोण आसा दैवीक तुजो मोग वांटून आसा कुर्पी तूं आमकां नेटून आसाय पवित्र जागा तुजो दिवूण आसाय कुर्पेन तू आमकां मेळून आसा पवित्र जागा तुजो दिवूण आसा दोन्ही हात जेजू मोगाळा व्हडल्यान आराधन तू देवाची स्तुती करताना आमची पिडा पयस येता आमचे कश्ट पयस येता व्हडल्यान स्तुती करया ताका आराधना पेटोवया आमची कंत आमची बेजाराय आमच्या मोतीची पिडा आमच्या हातापायांची पिडा शिरांची पिडा गांठीची पिडा पोटा भितरली पिडा काळजाची पिडा दूख कंत बेजाराय येवकरी जाल्यार सोमया भेटोवया तुका आमी भेटयता सोमया कश्ट आमचे कंत आमची बेजाराय व्हडल्यान आमी भेटोवन दिया सोडवंदारा
तूं आमचो देव, तूं आमचो धणी, तूं आमचें पोशण करताय, तूं आमकां साडिनाय इतलो मोग करताय तूं आमकां. आमी कोणून तूं फायद्या पडनातली न्ही, हर एकल्याक तुवें आमकां रचलाय एका उद्देशा खातीर. हर एकल्याक आमी जतन करताय एका शेवटा खातीर. आमी युजलेस न्ही, आमी एक जंक न्ही, आमी हर एकली प्रेशियस, आमी मोलादीक. आमकां शेवट आसा. आमी काळी जावं पुरो, आमी गोरी जावं पुरो, आमी बारीक जावं पुरो, आमी मोठी जावं पुरो, आमी मोठवी जावं पुरो, आमी लांब जावं पुरो, आमी कोटी जावं पुरो, पूण तूं आमचो मोग करताय. तूं आमकां स्वादीक जेजू, तूं आमचो इश्ट, तूं आमचो आसरो. तुजे बीन आमकां दुसरो कोणी ना. सोमिया जेजू, तूं गोवळी बरो, तूंच आमच्या जिनियसो एकत तारो. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो, तुजी विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू तूं आमचो. दोन्या दर्द्याकडे तुजी विना कोण आमकां दुसरो. जेजू कडेन सांगा. सोमिया जेजू तूं गोवळी बरो, तुमचो आमचे जिणेचो एक तारो. स्वादीक जेजू, स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सांगा जेजू कडेन. सोमिया जेजू तूं गोवळी बरो, तुमचो आमच्या जिणेचो एक. दोन्ही हात उबारा. जेजू मोगाळ. जेजू आमचे कस तुका भेटयता, आमचे कत तुका भेटयता, आमचे निराशपण तुका भेटयता, आमचे दुख तुका भेटयता, आमचे समस्या तुका भेटयता, आमचे एकसुरपण तुका भेटयता, आमच्या घरा आसलेल्यांचे, वर्गांत आसलेल्यांचे दुख, खंत, बेजाराय, समस्ये तुका भेटयता. स्वीकार कर. आराधन तुका सोडवंदारा, आराधन तू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बरे हात आले या, बरे कनाले. सगळी पिडा पयस सरता. बरे हात आले या, कस तुमचे पयस येता. तुम्ही तुमची पिडा पयस व्हरता, खंत बेजारा पयस सरता. घरा भितरले कश्ट, समस्ये, दुख, निराशपण, रगले सगळे सोम्या पयस कर. आमच्या भावा बहिणींचे सगळे रगटावळी लोक तांकां पयस कर, समस्ये पयस कर, दुख पयस कर. सोम्या आमच्या घरा समाधान येऊन दी, संतोष येऊन दी, संतोष येऊन दी, समाधान येऊन दी. हालेलुया, हालेलुया, परत्यान हालेलुया, व्हडल्यान हालेलुया. सगळे तन मन सोम्याचे दवरा. सोम्या पळया. सोमी आमच्या मागण्या आयकता, आमची कथ आयकता, आमचे बेजार आयकता, आमची पिडा आयकता. सगळे आमचे कथ बेजाराय सोमिया तुका भेटयता. तूं आमचो देव, तूं आमचो बोल दितलो, तूं आमचे कडप, तूं आमचे भद्र आसरो, तूं आमचो रक्षक, तूं आमचो धणी. सोमिया हालेलुया, हालेलुया. वडल्यान सुद्धी करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. भवनो मरिणो सोम्या सुद्धी करूया. आमची पिडा आमकां तो पूर्ण करता, म्हज्या सक्तेन आमकां भरता, आमकां बळान भरता, म्हजे सकत आमकां वळयता. सोम्या हांगासर आसता सर आमच्या भावां भयणी आपट सोमिया, आपट सोमिया, गुण कर सोमिया. तांचे कंत पयस कर, तांच्या घरांनी, तांच्या कुटुंबांनी, तांच्या संगता राव. तांकां दोसच्या सर समस्या, सर दोसितावण तांकां निवार. बोल कर तांकां घडती सोमिया. तूं बरो गोवळी
तू सोरोव दिताय, तू नितळ उदक दिताय, तू समाधान दिताय, तू भरवशान भरताय. तुका आमी सांडिनाव, आमकां पटलून धर, आमी तुका पटलून धरता, आमी तुका वेगोवन धरता, आमी तुजे सांगाता रावता. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 we love you, we love you, we adore you, we bless you, we glorify you, we adore you. Hallelujah, thank you Jesus, we praise you Jesus. ಯೇಸುವೇ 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 ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಮಹಿಮೆ, ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸುವೇ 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 ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಮಹಿಮೆ, ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಬಹುಮಿನೋ जेजू कत्तो पळोवया. दम ताजें कृत्या पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 1 आमी वाचता. 2 पारां 3 वरार पेद्रू आनी जुआंव 2 पारांच्या मागण्याक येताना देवळाच्या सुंदर दरवट्या लागीं बसतना तांकां थोंटो मेळ्ळो. ते कांय भीक दितात कोण ना म्हणो, तांकां भीक मागच्या पळय नासतना पेद्रू आनी जुआंवन म्हळें, आमकांच पळय, भांगर आनी रुपें आमचे लागीं ना, पूण नजरेंतांतल्या जेजू क्रिस्त नांवान तुका हांव सांगता, उठ आनी चल. नजरेंतांतल्या जिवंत क्रिस्त तुका सांगता, उठ आनी चल. तो उठलो आनी चल्लो. आपोस्तलांनी केल्लें पयलें असर हें. तो जेजू हांगासर आसा. आमच्या हातांच्या, पांयांच्या, तकलेच्या, शिरांच्या, कातीच्या, हाडांच्या, कुडीच्या भितर अशा सर पिडेता म्हणून सोमी आमकां गोण करता. तो म्हणटा, भावा भयणी म्हाकात पळय, म्हाकात पळय, तुजी दिश्ट म्हजेर कंचय, म्हजे तान वळिल्ली कुरपा तुका पुरो. सांत पाद्रे पियोकू जेजूक तो पळोवनासतना ताबेरनाकलांत हांवें किर्ण येवन ताचे भितर कंचलें आनी तो शांत जालो. आमचो सोम्याची किर्ण, इतली किर्णां भोंवतणी दिसतात, ताणें एक किर्ण येवन दी तुज्या मोतीक, तुज्या काळजाक, तुज्या कुडीक. तुका खंयसर पिडा आसा पळय, थंयसर सोमी तुका तें गूण करता. देखून आतां आमी तेंत आलेली आमी गायताना, दोनी तुजे हात उबारून धर, वा सोम्याच्या कुशीन उबारून धर, दोळे धांपून 2 मिनटां आमी अपुर्बायण एंत आलेली आमी गीत गावन आतां गायिल्लेंत परत्यान आमी गावन आसतना तुजी पिडा, तुजी, तुज्या कुटुंबाची, तुज्या सैऱ्यां दैऱ्यांची, कोण तुजे लागीं मागोवंक सांगलां, तुमच्या घरान कितें जाय, कितें उणेंपण आसा, तें सगळें येवकरी सांगलें जेजू भरती कर दिता. परतून आमी सगळें 2 मिनटां तेंत आलेलुया गावन सोम्याची सकत, सोम्याची कृपा आमचे भितर वाळून घेवच्या सोडच्या खातीर दोडया. दोनी हात येवकार सांगलें जेजू ती आमी उबारून धरया, ताचे सकत आमचे भितर वाळून येवन दी. Hallelujah, Hallelujah. व्हडल्यान Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. पळोवन भलायकेचें शेत, भलायकेचें केंद्र जेजूची आवय मोरये मायेक, वेलंगणे मायेक समर्पण दिलें, भलायकेच्या राणयेक समर्पण दिल्लें. हे पोवी शेतांत सोम्याची कृपा, सोम्याचें बेसांव, सोम्याची भलायकी, सोम्या जेजू ह्या आमच्या भावांचेर, ह्या आमच्या भयणींचेर, घरा आसल्यांचेर, परगांवांत आसल्यांचेर, सगळ्यांचेर देंवून ये. तांकां दोसच्या सर पिडेतावन, सर अपायांतावन, सर आनवारांतावन, सर एकसोरपणांतावन, सर दोशींतावन, देवतराच्या ताळण्यांतावन, पिडेतावन राखण व्हर. तांच्या घरांत बरोवन दी समाधान,
तांच्या कुटुंबात येऊन दी समाधान वेगळा आसतना चल्ली गोव बायलां एकामेका एक जावन दी आयकनात ते भुरगीं बाळां आवय बापाय काल जावन दीत भुरगीं आनी आवय बापाय काल जावंक घोवा बायलांनी एकामेकाचे मोकामळ पळोवंक शेजार आनी राजी जावंक कोणाचे रागार आसांव कोणा बोगसूंक ना कोणाच्या घरा आमी वचोंक ना कोणाक आमकां पळयल्यार जायना चक्कड भाव भयणी ह्या पवी शेतान चर बरेंपण चर बरी भलायकी चर कुरपा वळोवन दी बरें कर हालेलुया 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 चर आमच्या भाव भयणी राग सोमया सांबाळ सोमया भलायकी सोमया आशिर्वादाने बरो हालेलुया हालेलुया दोन्ही हात अर्ध्याकडे धरा दोन्ही हात अर्ध्याकडे दवरा म्हणा सोमिया जेजू सोम्या जिसू म्हज्या वैजा म्हज्या देवा म्हज्या सोडवंदरा तुझी गुण करची सकत तुझी गुण करची सकत म्हज्या कुडींत म्हज्या मोतींत म्हज्या काळजांत म्हज्या आत्म्यांत म्हज्या हातां पांयांनी म्हज्या शिरांनी म्हज्या गांठींनी म्हज्या रक्तांत म्हज्या कांतींत म्हज्या जिबेंत म्हज्या चिंतनांनी बरोवन दी वाळोवन दी म्हाका गुण करचें गद्देने लाभोवन दी अर्गां जेजू वगळाप जेजू वंदन जेजू स्तुती जेजू म्हाका म्हज्या मोगाच्यांक म्हज्या कुटुंबाच्यांक गांवांत आसल्ल्यांक परगांवांत आसल्ल्यांक आमचे कश्ट आमचे रीण आमचे समस्ये आमचें असमाधान तुज्या पांयां ताळा आमी समर्पित हांव तें स्वीकार कर तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाक आमेन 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 देंबी घालया तो तूं जेजू आमकां बेसांव दिता बेसांव जोडचे खातीर येवकारीसांतल्या जेजूक मान करया आनी येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणल्यार आमी गीत गावया Sacramenta, सस्तानामान करूया, पूर्विल्या त्या रूपांतल्या नव्यो रिती आदरया, सुलभोणेच्या अस्तित्वेश्या भावार्थांचे प्रार्थुया ये देवा विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला तुजे सोडूनचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना दळबारांच्या सर्वेस्परा
मोडता दैविक तुझ्या ओळा सोन्याची बी तुला भरला दरबाराच्या सर्वीस पोरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदां सदा काळजात बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोबे आसो मोगाळ भावनो भयण्यानो सकाळी 9 वरां जावन येदोळ पर्यंत आमी केल्लें एकती एक काम आमच्या देवाची स्तुती केली आमी कांयत नश्ट जावना आमकां बदला फायदोच जालो संतोष बरी जाल्या आमी ददोश जाल्या देवाची स्तुती केल्ली मनशां कोणंत फाट जायनात बदलाक देवाक ती लागीं येतात भावार्थांत रोमतात नवत अनुभोग जोडतात आनी आतां परत आमी आयल्या त्यात देवा सांगाता उंचल्या एका करनेक तें जावन आसा जेजू सांगाता ताच्या जेवणांत वांटो घेवचें कोणाक मेळत भाग जेवण म्हळ्यार संवसाराचें जेवण न्ही सर्गीचें जेवण आज बडव्यांचें जेवण आनी आमार जिविताचें खाण लाभचें जेवण मीस आमच्या भावार्थाचें उंचलें एका आचारान आमकां सोबत मेळना तें वर्णन करूंक तसर अत्मिक दैवीक संगती दिवचें जेवण त्या जेवणाक आमी आयल्या आनी आज ह्या जेवणान आमी वांटो घेताना आयची देवस्थिती आमकां सांगता आमचो देव आमचे सांगातात आसा ताणें उलोवचें एक उतर भियेनाकात पोरण्या सोल्याच्या पयल्या बुकांत हांव नव्या सोल्याच्या निमाण्या बुका पर्यंत वाचून आसा थंय हांगा सोडून 360 आनी 500 चड पोटी म्हळां भियेनाकात जांप्रो पळवाद्यांक जांप्रो रायांक जांप्रो नितीकर्तांक जांप्रो मोइजेक जांप्रो आब्राहामाक जांप्रो जेजू मरिपात आपोस्तलांक आनी आज आमकां तो म्हणटा भियेनाका एक आवयन भुरग्याक भियेनाका म्हणटाना एका बापायन भुरग्याक भियेनाका म्हणटाना विगारान लोकांक भियेनाकात म्हणटाना वा लोकांक विगारा भियेनाकात म्हणटाना कितली एक दादोसकाय भोगता तर आमच्या देवान आमकां भियेनाका म्हळ्यार कितली दादोसकाय भोगनाका आयच्या वांजलांत आमी एंत आयकता भियेनाकात आमी भियोवचें नाका आमकां विविधतेचें भें आसता जावं मोरणाचें जावं अवघडाचें जावं वस्तूचें जावं जिवीचें जावं मेल्ल्यांचें जावं सैतानाचें सोमी म्हणटा भियेनाका हें भें आज सोम्याच्या हातान दिवया आनी हें बलिदान भेटोवंक आयतें जावया मस्त पटी आमी भियेल्या भियेनंतू आमी मस्त कामां करूंक नात भियेनंतू आमी पाटी रावल्या भियेनंतू सारकें आसलें करूं चलवल्या भियेनंतू वाडवळ जावंक ना भिया वरवींत प्रगती करूंक सुकल्या जावं प्रो घरांत जावं प्रो कुटुंबांत जावं प्रो कामांत दूख पावया बोगसाणें मागया आनी सांगाता मागया हांव पातकी चड पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुणे हांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पसत भगवान सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो सुमिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट
वेलांगणी मायाच्या ह्या पूर्ण शेताक आमी आयले हांव. खंयसर मोरी आसा थंयसर जेजू आसा, खंयसर जेजू आसा थंय मोरी आसा. ती दोगांय आमकां बेसांवाणी भरतात. तर वेलांगणी मायाची मजत आज मागया सोनवाराचो दीस मोरी माया समर्पण दिल्लो आनी प्रत्येक जाण आमी वेलांगणी मायाक नव्यान करतना आनी हें बलिदान जेजूक भेटयत आसतना देवाची विशेष कृपा पिडेन आमकां भलायकी तेचे मरिपाद जेजू लागीं मागून दिवनी म्हण आमी मागया. सर्वेस्परा भोव भाग्यवन ओंकार मोरये वेलांगणी मायेक आज आमी भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशें आमकां तिच्या विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन आनी भलायकेन भर. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी सिसांचो संको चडत वेतलो आसता. ग्रीक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवा मदें मनोभाव उठलो. दिसपडत्या सेवेंत आपल्या विधवेची लक्षा करिनात म्हणून ग्रीक उलयतले जुदेव भाव गुणगुणूंक लागले. देखून 12 जाण धर्मदूतांनी सिसांची सगळी जमत आपोवन तांचे लागीं म्हळें, आमी देवाचें उतार प्रगट करचें काम कुशीन लोटून खाणा जेवणाची खबर घेवची समान न्हय. देखून भावानो, तुमचे मदले लोक मानतात तसले सांगातास पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायान भरलेले 7 जाण वेंचून काडा. हें काम आमी तांचे अधीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतार प्रगट करच्या कामांत खर्चिता. ही आलोचन सगळें जमतेक पसंत जाली. तांणी ह्या 7 जाणांक वेंचून काडलें. भवर्तान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेपनाक, फिलिपाक, प्रोक्रोराक, निकोनराक, तिमोनाक, फार्मेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंत्योकाच्या निकलाव. हांकां तांणी धर्मदूता मुखार उबें केलें. धर्मदूतांनी पयलें मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले. देवाचें उतार आतां विस्तारांत गेलें. जेरुसलेमांत असलेल्या सिसांचो संको वाडत आयलो आनी एजाका मदल्या सबारांनी हो भवर्त घेतलो. देवाचें उतार हें देवाचें ओडुपकार. सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा, तशे आमचेर देवो तुजी दया. सो तुझे आमचो विश्वास सर्वेस पोरा, तशे आमचेर देवो तुजी दया. नीतिवंतानो सर्वेस पोरा उल्हासाची गितां गाया. विदे काळजाच्या कसली स्तुती सोपता. विणे वाजोवन सर्वेस पोराक वाखणा. दासरियांचे किनारेन ताका संगीतां करा. सो तुझे आमचो विश्वास सर्वेस पोरा, तशे आमचेर देवो तुजी दया. सर्वेस पोराचे उतार खरेंच खरे. सगळी ताची कर्तुवां विश्वासी पोवनाची. न्याय नितीचो सर्वेस पोर मोग करता. ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला. सो
तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशे आमचे देवो तुझी दया जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशे आमचे देवो तुझी दया. समेस्त आमी उबी रावया आनी मिसाचो उद्गार आमी गायन करया. Alleluia, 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 Alleluia. सर्ग संसार सरसनार क्रिस्त जीवन जालो आनी आख्या मनशाकळा तो सोडवून दार जालो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो वडो सांज जातेसर जेजूचे सीस दर्या कडेन देंवोन गेले. माचवार सोडून दर्याच्या पेल्या तडीर आशिल्ल्या कापेरनावा कुशीक ते वेताले. तितल्या भितर काळोख जाल्लो आनी जेजू ते दोळी ते आसलेल्या थंय पाटी पावोंक नातलो. तितल्यार एक निबोर वारें वाळोवंक सुरू जालें आनी दर्यो उसांबळ जालो. चड उणें 3 वा 4 मैलां ते तांडून पयस पावलेले जावेत. तेदवा दर्याचेर सलत माचवार लागीं सरतल्या जेजूक तांणी देखलो. ते भियान कांपले. जेजून तांकां सांगलें, भियेनाकात, हांव तो. त्या दाळा ते ताका माचवार घेवचार आसले, पूण माचवो तक्षणंत ताणें पावोवंक जाय त्या तडीक वचोंक लागलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त. एक घडी भर उबींत रावया. थोड्याच वेळांत आमी उंडो आनी वायन भेटयता. त्या उंड्या वयना सांगात आमची तेसांवां आमच्यो गरजो उडा आसा गाडयां. कितें पुरो तेसांवां घेवन हांगासर आमी आयल्या. भियेनाकात म्हणल्यार जेजूच्या हातांत दिवया आमची तेसांवां आमच्यो गरजो. प्रत्येक जाण ह्या पूर्ण शेता खातीर मागया. हजारांचो हजार लोक हांगासर येता. तांची तेसांवां तांच्यो गरजो तांची पिडा आनी हें पूर्ण शेता सगळी जबाबदारी घेवची आमच्या विगार मणादी बाप बॅप्टिस्ट मॅनेजर्स तांकां तांची भलायकी देवाच्या हातांत समर्पण दिवया. तांच्या मतीक समाधान कुडी बरी भलायकी आनी हांगा वावुरतेल्या सगळ्यांक बेसांव आनी आमकांय बेसांव दिवनी म्हूण उंड्या वयनाचें गीत गायता आसतना सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. बसया. पान संको 109 109. मोग आमच्या काळजाचो वावर आमच्या हातांचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर. स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो. फोळा कर बापा वावर आमचो. तुवें दिल्ली सगळी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर. उंड्या वयना सोवे दे आमचे हे जिणे बंद सगळे जिवीत आमचे. तुवें दिल्ली सगळी
आमची सगळी ही जिणी बापा मोगात स्वीकार कर. उद्या होईना सोवे दे आमचे हे जिणे बदल सगळ्याची गीत आमचे. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ही आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आणि महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्फोट मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवय वेलांगणी मायेक आयच्या दिसा खिरीत मान दिवंक हे विधी भोंवतणी संतोषन आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासून ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतलें परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसा दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशे आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेधर आनी सासणाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व तै आमी तुका दिन वाचूंक फावो. वो काही दोणी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो वेलंगणी माये नित्य ओंकारी मरयेक आनी नामान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या ओंकारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी संस्नीक प्रकाश तिणें संवसारा फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटा. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस्फोट सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओम सर्गी तुकाचे. ओम सर्गी तुकाचे. ओम सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. ओम सर्गी तुकाचे. ओम सर्गी तुकाचे. ओम सर्गी तुकाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी सोमेस्त घेया आनी खाया. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेचपणी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेया आनी हांतलें पियेया. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत
आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta sogot pagatuya. Sumya Jesu ami ho undo kata. Ani he kalsinte pieta. Sitte pauti tu vaibhava es. Ami तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळचो तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनू आसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरये देवाचे माये संगाती आनी तिचो पोती भगवान जुजे, भगवान धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. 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 भियेनाकात, हांव सुतो म्हणून धैर्य दिल्या जेजून बापाकी मोगान उलो मारूंक ताचो सांगात भोगूंक ताचें रक्षण जोडूंक आमकां शिकयलां. तें मागणें जेजूक सेवच्याक आयतीं जावन सकाळ आमी सांगाता भावार्थान मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पणां सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाये. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बाबा मिरणो आमी एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतली आमकां शांती दी. भावा भयणीनो पळयात,
ही देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती. जेजू क्रिस्त आमचो सुमी भिये नाकात, हांव सुतो म्हणून आमकां धैर्य दिवचो. ताच्या जेवणाक आयिल्लीं आमी सर्वां सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतराणेंच म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताच्या ओंब्या तुये काळजान मोच्या भावार्थाच्या पयला जामून सुबोडाता. जिविताच्या ओंब्या तुये काळजान मोच्या भावार्थाच्या पयला जामून सुबोडाता. उंडो तू सर्गीन सो सासनेक जिवितासो तुका सोकोन सेवता मरण पर्यंत जिंकता. तर सो सोम्या तुये काळजान मोच्या जिये. तर सो सोम्या तुये काळजान मोच्या जिये. जिविताच्या ओंब्या तुये काळजान मोच्या भावार्थाच्या पयला जामून सुबोडाता. जिविताच्या ओंब्या तुये काळजान मोच्या भावार्थाच्या पयला जामून सुबोडाता. प्रार्थुया. सर्वेस्पळा आमच्या मोगाळ बापा, भगेवन हांव कार्मोरियेचो वेलांगणी मायेचो उडास करून सर्गीचें जिवीत दितल्या जेवणान आमी वांटो घेतला. ते संवकार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्वोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची ओडुका. मेबल मेंडोन्सा शंकरपुरा 2500 रुपीज तेकर मुखार या आमच्या पाद्रवतावन वात घेवची. मेबल मेंडोन्सा शंकरपुरा 2500. नाव नाका पांगळा 1000 रुपये. नाव नाका संताकट्टे 500 रुपये. क्वीनी अल्मेडा कल्याणपूर 1000 रुपये. नाव नाका कलमाडी 500 रुपये. रिशल रेविना लोबो ब्रह्मवार 1000 रुपये. वेलांकाणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून
तुझ्या भुरग्यांपासून विनंती कर. ये भोव नितळी आमकारी भोवगे भोवंत्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळावळी जावं ससाण खावन तुका विंचून काडली. देवताक दोगर समोरच्या वेळी तुका बोगल्या दिकोती आनंद तुका उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तो सणान परत्यान तुका दिवं वा तूं आनी चड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेता. ये दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माये तुझ्या आनंदाचो भक्तीन उडास करतल्यांक तुवें बसयलाय तो प्रत्येक आधार. ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुझ्या देवपुताच्या अपरिमीत काकुळटीचेर पातयेवन आनी आमी मागिल्लें आमकां मेळटलें म्हळ्यार बसवणेचेर बसोवन आनी तुज्या बळवोन ससायेच्या आदारार हुंदोवन भोव खालतेपणी हांव तुजे लागीं पराता. ह्या म्हज्या गरजेन म्हजे पासून विनंती कर. देवाची भाग्यवंतकुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळाशे कर. न्हय तर म्हाका अती गरज आसचे उपकार मेळाशे कर म्हूण ह्या नोवेनान हांव तुजे लागीं परातून मागतां. ते सवा ह्या पर्याय आसात. भुरग्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, पोयण बऱ्यान जावंक, बिझनेस बऱ्यान जावंक, बांदपाचें काम बऱ्यान जावंक, नाना रितीची पिडा गूण जावंक, बरी भलायकी मोतीक समाधान मेळोवंक, एग्जामान बरे मार्क मेळोवंक, ऑपरेशन बऱ्यान जावंक, बोरवेलान बरें उदक मेळोवंक, बाबावा मदें राजी जावंक, कुटुंबान शांती आनी समाधान, बरें काम आनी बरो सांबाळ मेळोवंक, भुरग्यांचे उलोवणें सुडाळ जावंक, USA ग्रीन कार्ड मेळोवंक, डायवर्स केस फाटीं घेवंक, भुरग्यांचें देणें फावो जावंक, बरी सैरीक बरो फुडार मेळोवंक, लिव्हर सिरोसीस आनी लिव्हर कॅन्सर गूण जावंक, BBA सिकाप बऱ्यान संपोवंक, BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल येवंक, पुताचें आमाल पियोवणें वायट इश्टागात पयस वसोंक, घरांतले समस्ये परिहार जावंक, वायट इश्टागात पयस वसोंक, रीण फारीक जावंक, भुरग्याच्या हृदयांत आसचो गुळो गूण जावंक, कामांत प्रमोशन मेळोवंक, भुरग्यांनी तांचे हट राग सोडूंक, कातीची एलर्जी गूण जावंक, मागण्यांत उर्बा येवंक, ब्रेन हॅमरेज जावन सोलोंक जायना ताच्या पांयांक बोळ येवंक, पांय दूख गूण जावंक, आर्थीक परिस्थिती बरी जावंक, मानसीक पिडा गूण जावंक, ओवरीस सिस्ट गूण जावंक, कोर्ट केसींत जीक मेळोवंक, काजेरे जिवितांतलो मनस्ताप पयस वसोंक, इंटरव्यू पास जावंक, काम मेळोवंक, टेन्शन उणें जावंक, हात दूख, पाट दूख, पेंगटा दूख गूण जावंक, काजराचें कार्य बऱ्यान जावंक, रीण दिल्ले पयशे भांगार पाटी मेळोवंक, कॅनडा, ऑस्ट्रेलिया परगांवाची विजा मेळोवंक, हार्टांतले ब्लॉक गूण जावंक, जागो घर बऱ्या मोलाक विकून वसोंक, थायरॉयड गूण जावंक, स्वंत घर फावो जावंक, किडनी डायलिसीस बऱ्यान जावंक, स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, मायग्रेन तकली गुवळ गूण जावंक, मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां दितात. ह्या तेसावांक आमची तेसावां आमी मेळोवया आनी आमी सांगाता मागया. तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नोवेना मारिफात तुजे मध्यस्थीकेंत थंय म्हाका आसची वर्ती पातयणी उसारून हांव खुशी व्हरतां. तुजो दैवीक पूत तुज्या कुशी आसतना ताणें तुज्या खतावीण काळजान पेटयल्या सैबा वर्त्या मोगां आनी आनंदाच्या मानाक हांव तुजे लागीं परातून मागतां. हे म्हजे मागणे घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयतां. नमान बरये कृपेन भरलेले सुमे तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेसू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरये कृपेन भरलेले सुमे तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेसू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरये कृपेन भरलेले सुमे तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेसू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ये देवाचे माये घे हे म्हजे प्रणाम.
गब्रिएल गोडव्यान पयल्या पावची वर्त्या मोगान आनी भक्तीन खुरपेन भरलेले म्हळ्यार प्राणामाक मेळोवन तुज्या सर्तींच्या आनंदाच्या कुरोवान सपार परसळीक नेकेत जावन दीत म्हूण हांव खुशी भरतां आनी संवसाराची अंतपर्यंत ती परसाळांत वाडोवन दीत म्हणत रेखता ये दुखेस्तंचे बुजवणी देवाचो पुत्र मनीस जाताना तुका भोगल्या वर्त्या आनंदा खातीर हांव तुजे लागीं परातून मागतां तुजे पदवेदार मध्यस्थिके मरिफात जोड दी म्हूण हांवें तुजे लागीं मागल्यो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां तुज्या मानाक येदोळ पर्यंत मनशांनी केली सर्व बरी कामां जेजूच्या मोगाळ काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटिल्लें ह्या मोगा पासून भोव खालतेपणी हांव तुजे लागीं परातून मागतां आयक म्हूण म्हजी खालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार आमेन. सोम्याच्या नावी आमचो आदार ताणे रस्त्या सर्गाणी सोमसा सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आणि म्हजी बोब तुजे थंय पावोवन दी सोमी तुमच्या सोवे आसो आणि तुमचे सोवे आसो. प्रार्थुया ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रचयल्या आत्म्याक सोकसाय दी अशें कश्टा वरवीं तांची साल ताणें बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. काकुलदार सोम्या बावर्तांच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दयाळे लागी आमी मागता भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली शिमोनच्या मांयची तांची तूं बिरमोत पाव ये सोम्या आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय आनी रास करताय सशनाच्या सशनाक. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सोवे आसो तुमकां राखोंक तुमच्या भितर असो तुमकां सांबाळोंक तुमच्या मुखल्यान असो तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या पाटल्यान असो तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर असो तुमकां आशिर्वाद दिवंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जी येता आनी राज करता सशनाच्या सशनाक आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. पवित्रात्म्या देवोने मुझे तू रावोंगे ओ स्वार्थो सो पागोंगे मुझे तू जीवगे पवित्रात्म्या देवोने मुझे तू रावोंगे ओ स्वार्थो सो पागोंगे मुझे तू जीवगे संसार बात का मोटाना अत्यांची शीतल देव सार बात का नाटाना सताक सोदू शीतल पवित्रात्म्या देवो
Maria devone Musiteito bravo che Usvartuzo fagonge Musiteito ciemki Mogal putas Sophie Amquarmoni आशीर्वादे आमका जेसूच्या पोटीत काळसा भुरग्यांक तुझ्या दी तुझे आशीर्वाद भलायकेचे माये दर्या सुक्रान आमापासून विनंती कर बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावे. आमेन.